एक मिनिट आम्ही सगळे उभे राहूया. One second. आयदा मी काय तर फॅमिली कोई आम्ही खूप भागी आहात सगळे हात नसेल काही सण म्हणजे फंक्शन आमचे कायद्याची फॅमिली आम्ही नसताना काय जमलं खूप गुणास येतं त्यांना 11 वर्षाचा झालो 1963 लॉरेन्स म्हणतात ते लॉरेन्स पण होतं ना लॉर्सॉ म्हणतात सायमनाचे पायक लॉर्सॉ म्हणतात आणि अख्खे गांव जावन ज्वारेर वर्गदान व्हडल्या गोंया आक्षी भाटये मायणा शिड्डोणा कालापुरा तालेगांव हे गांव वखताले आनी तेजे उतराक मान आसलो लॉर्सॉ लॉर्सागेर म्हणटात लॉर्सागेर म्हणटात आमकां देवाचे जेजूचे आमकां शिकून गावता बरी झाडाक बरी फळां जातात लॉर्सॉ बरेंच बरो मनीस ताका सगळ्यांक मान दिताले त्या झाडाक पयलो सोडला चेडो तेजो आमच्या व्हडल्या गोंयचो 10 वर्सां सरपंच म्हाजो पाय दोन पिरियडान म्हाका सांगतालो आनी काय तर स्वभाव व्हडलो स्वभाव करिनालो पूण काम करतालो लोकांक तो कसोच पत्तो धाडनालो आपणा जोड्यान आनी तेजी कामां करपाक आपूण तेंच्या घराकून वयतालो आनी सुदार करतालो हो जावन आहा जाहीर फामाद सावेर तेजे फाटल्यान आमचेच बाब सायमन कायदन 20 वर्सां पंचायतीन पंच मेंबर जालो आयज वारेर उजवाड दिसली पडटा जाल्यार तेजे हात पाड तेजे खूब आहा नात वर्सांची ती सरपंच जाली व्हडले गोंयची वया घराक वया झाडाक बरी फोडां म्हणटा ती कोण जाली इतल्या बेगी आमचे मुद्रण मानता तरंग आम्ही केन्ना चिंतूंक ना हे म्हयने आनी 2 वरांनी जोडून हांव आनी एकलो इश्ट म्हाजो तेजे रांपोर जायत्योच गजाली पावल्यो म्हाका मारत मार्शल आयज लोकांक पोट काम करपाचें ना फकत आपणाक नांव जोडपाचें आहा म्हणटात तो पोट तिपकीन कोण काम करिना म्हणटा सांगतात कोत्ता म्हणून आनी इसरले गोंय कोत्ता म्हणून म्हाका आपूण मातसो आतां बरो ना रे पूण तरी करतलो फोनाचेर जालें जाल्यार आपूण कोणाक उलोवन करून काम करून घेता जाता थिंगासर वयता म्हणून आनी हांव तितलो नाका आसलो पयलो तो बरो ना म्हणून एक दीस म्हाका मडगांव या म्हणून मिटिंगेक फोन केलो आनी आपयलो आनी आमी गेले आनी तेन्ना तो चलता गाडयेन चडटा तेन्ना म्हाका कळ्ळें की हो म्हणून बरो ना रोखडोच तेणें व्हडलो बर्थडे केलो
व्हडले फंक्शन केलें आमकां पयलें आमी थिंगासर येयले सायमनान सगळेच लोक जाय आसले व्हडल्या मनशाक तांकां रेस्पेक्ट दिवपाक जायनासलो तांकां तेंच्या हातींतल्यान खंय काम करून घेवपाचें तेंय जायनासलो तेजी योग सगळो आसलो हांवें पळयला तो करता म्हणटा जाल्यार तेजो करतालोच तो खंयच सोडिना तेगे जीत आसली प्रत्येकीन तें काम करतालें आपणाचें पळयनासलो आपणाक कितेंच पळयनासलो आनी जायते पावटी चिंततालो हॉटेलान आमच्यान जेवण जाता पणजे चे आमी घरा या मायसर कितलेच फावटी आमी दोनाक पावले हांगासर जेयले आमी आमचे भायर आमचें उतर म्हणनासतना आसते तोंडान आमकां भितर घेवप उदक जाय उदक दिवपाचें कोल्ड ड्रिंक जाय कोल्ड ड्रिंक दिवपाचें आनी जेवण दिवपाचें तेका जाय तो सपोर्ट दिलो हें हांव जाणा हिंगा सांगता जे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव म्हणना पूण म्हणचेच पडटा इज अ किंग मेकर सायमन कायदो किंग मेकर जायते जाणांक तेणें सरपंचूय केले पंचूय केले आनी MLA केले दुसरें देव पिरातीचो कोण गेलो जाल्यार थिंगासर आसलोच तो मरलो फेस्तांक आसलोच पाद्री जायते ताका वखलताले बरें आयज आमकां साबिनी आमच्या गांवांनी भोंवतात गणेशाच्या फेस्टिवलाक लागून बरे लोक लग्न जातले वा तेंका दिसलो आसतले आमी वर्सांनी थोडे तेंपान येतले काय कितें जावं आमी आहा ते सारकेच आपशिलेले गँग मारलेले आमचे सायमन पहाचे म्हणून आमी सगळे हिंगासर वयले हें म्हाजें इंट्रोडक्शन सायमनच असलो आमच्या व्हडल्या गोंयांत सांगले आमकां इश्ट खोडेगाण इश्ट आमच्या फाटल्यान आमच्या भांगराक गणपत मेवचो हांव मागता जॉन्सन सगळे जॉन्सन म्हणटा आनी सायमन म्हाका आसता ती बुद्ध किंग आसतना तेन्ना मारलो स्टुडंट गिरोरी जावन जॉन रेगस आमकां सर तेका सदांच लागशिल्लो म्हणून तेका म्हाका एक पवित्र म्हणलो ह्या दिसांनी आख्खे कायदो फॅमिली दुकान आसा आमकां चड दूख भोगता कित्याक तेजे तेंचे कायदो ब्रदर्स फॅमिली भोगला ते कोणाकूय भोगचे न्हय कसले ओदरूच तांचे आयलेले आसा हांव देवा लागीं मागता ताका ती तांचे फॅमिलीक दी आनी आदार दिवपाक हें दूख सोंसपाक दिसानो हे सायमन कायदो झेवियर कायदो आग्नेल कायदो मारियाल कायदो क्रिस्तोस कायदो ह्या गांवांतले पांच भाव आनी ताका आख्ख्या गोंयांत कायदो ब्रदर्स म्हणून वळखतात आनी ह्या कायदो ब्रदर्स आख्खी फॅमिली दुकान आसा कित्याक तेंचे फॅमिलीन जो रूख रोयलो तेजी जायतीं पानां जोडली जो रूख कायदो ब्रदर्सान रोयलोलो तो ताच्या निमणें पान जोडल्यान दवर आसा आदी जेन्ना बाब आग्नेल कायदो ह्या संवसारान सोंपलो
आग्नेय कायदो जावन आसा क्विन्सी बाय क्विन्सी आनी बाय बाप टायसनाचो बापूय. हे दूख ताका पयलेच दूख आयलें हाच्या फॅमिलीन. थोडेच म्हयने जाले तेच्या झाडाचे रुखाचे पयले पान येयलो ते जोडले. तो जावन आसा बाब झेबीर कायदो ताका जाय म्हणलें सगळे वखदां आनी तो जावन आसा आमच्या व्हडले गोंयच्या पंचायतीचो पयलो सरपंच. दिसतालो कायदो प्रजासाची फॅमिलीन ज्या भुरग्यांनी तेणी आपलो रूख रोयलो आनी त्या रुखाक पयलेच पान येयलें तें पयलेच जोडले. तो जावन आसा बाब लेस्ली कायदो. ह्या जे व्हडलो किस्तिचो पूत जाका जाय तें दुखोवप जाय सगळ्यांक दुखोवप जाय तरणे फायेचो सोंपप. आनी आतां थोडेच दीस जाले वयले पान जोडले सकयले पान जोडले आतां मदले पान जोडले आनी सगळ्याक आख्या गांवांत वाड्याक दूख घातलें. जेन्ना सायमन बाब ह्या संवसाराक अकस्मात गेलो सोंपलो. जेन्ना हांवें ही खबर आयकली म्हाज्यानी बिलीव करूंक जायना जालें. हांवें म्हाका सजमळूंक येवंक ना. कोणें म्हाका सांगलें सायमन बाब सोंपलो. सकाळीं 5:30 फोन येयलो. बाब सायमन म्हाका जावन आतां एक स्टुडंट एक बरो इश्ट आनी बरो सांगाती. आमी पॉलिटिक्सांत फुडें 50 वर्सां आमी दोगांय बाराबर चलयला. तो म्हाका सांगत दितालो हांव ताका सांगत दितालो. आनी जेन्ना एक तेजे बरो गूण म्हाका बरो लागला म्हणटा तो लोकांक आकांताक पावतालो. आनी आमी चडशी केन्नाय फॅमिली भितर फेस्तां जाली जाल्यार आमी सायमनाक वताले कित्याक ताका उलोवपाचो गूण आहलो. तो उलोवपानूच फेस्तां म्हणटालो. इतले बरे गूण आहले तेजे. एक बरो उलोवपी गूड ऑरेटर. ताका पॉलिटिक्सान मुद्दम लोक स्टेजीर वताले उलोवपाक. आनी हे दूख म्हाज्या लेगून सोंसूं जायना. म्हाका एक रोखो बसलो आसा. हांव देवाचो मागतां तेजे फॅमिलीक तेजे पत्नीक तेजे भुरग्यांक दीर आनादा दिवन दूख सोंसपाक आनी देवा लागीं मागतां बाब सायमनाच्या आत्म्याक शांती दिवन ताका बरे भाशेन स्वर्गाक दवरपाक. देव बरें करूं. देव बरें करूं. जॉन सर जायते जाण वेगळे वेगळे भाशेचे तरेचे आमच्या सायमनाक जायते इश्ट आसा. थोडे कडेन आपणाचे हेल्थाचे प्रमाणे तांकां येवंक जायना. पूण हिंगासर आमचो शिरीश गावंडे आमच्या आक्षीचो जायतलो आक्षीलो फ्रेंड ताका कोण तो हिंगासर येयलो. ताका कडेन हांव थोडी उतरां म्हूण तुज्या इश्टाचेर उलय म्हूण मागता. हॅलो. सायमन कायदो हे नांव आख्ख्या गोंयान एक ट्रेडमार्क जावन आसा. म्हजो आनी सायमनाचो त्रास फाटीं 30-35 वर्सां आनी हांवें सदांच ताका एक म्हजो रोल मॉडेल म्हणून पळयलो आसा. हांव तेजेकूय जेन्ना तो स्टेजीर चडटालो आनी उलयतालो तेन्ना हांव सदांच ताचें भाशण आयकुपाक वतालो. कित्या खातीर तो कसो उलयता लोकांक कसो एक मोहिनी घालता हें पळोवपा सारकें आशिल्लें. गोंयांत सादारण कसले आमचे 2 ओरेटर जाले. 2 पॉवरफूल ओरेटर. एक जालो विष्णू वाघ आनी दुसरो सायमन कायार. अशें हांव सदांच म्हणटा. कारण ओरेटरी म्हणल्यार ही एक पावर. फकत उलोवप न्ही, लोकांक मोटिवेट करप, लोकांक कन्विन्स करप. हें सायमन कायाराक बेस बरें जमलेलें.
सायमन काळात हांव देवा कडेन खरें उपकार मानता देवाचे की ह्या मनशाक तुवें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जल्माक घालो, आमकां एक लिडर दिलो बरो, आनी ताजी लिडरशीप अशी आशिल्ली की खंयच्या वेळार कितेंय सांगल्यार सायमन काळात लोकांक रोखडोच एकठांय करतालो. ताजें उलोवपूच तशें आशिल्लें, तशें सांगून तांकां लोकांक हाडपाची एक ताजे कडेन तांक आशिल्ली. फकत एक लिडर वो लोकांक फक्त उलोवंक जायना जाल्यार करून दाखोवपी जाय आसता. लोकांक दिसपाक जाय की हो सांगता ते करून दाखयता, आनी तसो सायमन आशिल्लो. सायमनान जें कितें मनान हाडलें तें ताणें केल्या शिवाय केन्नाच रावंक ना. आनी हो सगळ्यांत व्हडलो लिडराचो गूण. लिडर दोन भासाचे असतात, एक बॉर्न लिडर आनी एक मेड लिडर वर मेड. तसो नाशिल्लो. सायमन वॉज ए बॉर्न लिडर. तो जन्मताच लिडर आशिल्लो आनी ताजी ही जी लिडरशिपीची तांक आशिल्ली ती खंयच्याय भुरग्याक जावं नव्या भुरग्याक एक रोल मॉडेल म्हणून घेवपा सारकी तांक आशिल्ली ताजे कडेन. सायमनाचो आनी एक गुण हो जो हांवें पयलो आनी अनुभवला तो म्हणल्यार त्या बॉसान केन्नाय समज पयशे आसा तो पयशांक केन्ना आपल्याक पयशे जाय म्हणून केन्ना म्हणलें ना ताणें, पूण सदांच देवान त्या बॉसान पयशे दवरले. आनी ज्या दिसा त्या बॉसान पयशे आसा आनी कोणी समज आयलो मागपाक सायमनान ते काडून दिलेत म्हूण समज. असो दानशूर म्हणटात ताका. आमच्या एक हातून एक आमच्या हिंदूच्या हातून एक कर्ण म्हणून आशिल्लो, दानशूर तो कर्ण म्हणून लोक ताजे कडेन वताले ते केन्नाच ना म्हळ्यार काडून दितालो. ताका फोटो आनी ताजे आंगार एक चिलकत आशिल्लें जें ताजे कातीक बशिल्लें घट, आनी तें आससर ताका कोणूच मारूंक शकनाशिल्लो. ताका मारतलो जाल्यार तें काडचें पडटालें आनी तें ताजें कातीक घट आशिल्लें. म्हणून ताजे कडेन एकल्याक देवान एकल्याक धाडलो ताका मारपाक जाय, कितें तुगेलें हांगा वयलें चिलकत दी म्हणून. ताणें फाटलो फुडलो विचार करनासतना सोमतें आपलें पिनून काडलें, रगतान तो न्हालो पूण तें काडून दिलें. हाका म्हणटात दानशूर. आनी असो सायमन कायद आशिल्लें हांवें अनुभवला. कोणूय गरीब कोणूय जर कितें करता आनी कोणाक उमेद हाडपाक जाय जाल्यार नंबर 1 म्हणटा तो सायमन कायद. उमेद कशी? तूं कितें करता चल फुडें आपूण आसा फाटल्यान, लोकां खातीर तूं बरें करता चल फुडें आपूण आसा फाटल्यान, हें सांगपी सायमन कायद. आनी तुमकां सांगता सगळ्यांक अनुभव जाले. हांगा जमिल्ल्याक न्ही आख्ख्या सातारणी कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो अनुभव घेतला आसतलो, आख्खे गोंयान घेतला आसतलो की जेन्ना सायमन कायद ह्या संवसारांतल्यान ना जालो तेन्ना केदी व्हडली पोकळी निर्माण जाली. आमच्या मदलो एक लिडर गेलो, एक मार्ग दाखोवपी गेलो आनी गांवांत कितें जर वायट जालें जाल्यार ताच्या विरुद्ध आवाज उठोवपी मनीस गेलो. हें दूख फकत तांच्या फॅमिलीक न्ही आख्ख्या आमच्या सातारेर आमच्या गोंयांत हें दूख जाल्लें आसा. हांव ह्या वेळार चड उलयना, हांव तांच्या फॅमिलीक गाडी मागता की बरें तांकां शांती दिवची आनी काय सायमन कायद्याच्या आत्म्याक देवान शांती दिवची म्हणून देव बरें करूं. देव बरें करतूं तो आमच्या श्रीश गावंडे बाब. आमचो संतान ऑलिव्हियर सारको इश्ट सदांच तेच्या खांदाराक घालून भोंवपाचो मातसो तुका म्हाका आमचे मदीं येवन बसका घेवची म्हणून. तसोच आमचो एंड्रू पेरेरा सरपंच आमच्या व्हडल्या गोंयचो ते कडेन मातसो फुडें बसका घेवपाक. एंड्रू शिरीष बाळान उलयल्या त्या आमचे फॅमिलीक सायमनाचे खूब
उपकार आसा. आमचो पाय जतन पिरियड केन्ना मेलो तेन्ना सायमणाक कोणें सांगूना. तेणें गाडी मायकाची घेवन आमच्या सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन तेजें मरण अनावन्स केलें आनी पिलर केन्ना तो आपूण पळयतलो म्हणून कोणाकूच तेणी सांगूंक ना. हें म्हाका एका म्हयन्या उपरांत कळोवंक न्ही. सायमणाक म्हणलें अशें कितें दिलें आपणें तें जॉनाक कितें करचें कशें फारीक करचें म्हाजें केन्नाच करूंक जावचें ना. हें म्हाजें निमणें तें आपणें केलें म्हणून. हो स्वभाव आमच्या सायमणाचो. कळना जाल्यार कोणाक त्रास आहा कोणाक त्रासान पडला तेका आदार दिवपाक तो फुडें आसलो. तशेंच आनी तेजे जायते इश्ट आसात आनी आमचो झेवियर बाब ग्रासीस आमचे आशिका मागीर सरपंच तेजो अनुभव खूब आहा तेका. जायतेच फावटी हांव तेका जायतेच फावटी वांगडा पळयतालो. आमचे कडेन असो तुजो अनुभव आमचे मदें मारचो म्हणून पडटा. आयज बाब सायमन कायर हाच्या सोंपलेलो चौथम्याक शांती मेळपाक ही कंडोलन्स मिटींग घेतलेली आसा. आयज आमचे मदें जायते हांगासर लिडर आसात. आमचो बाब एल्वीस गोमिश, तसोच आमचो रामराव वाघ, जॉन सर, वेळगिंचो गांवचो सरपंच बाब एंड्रू, म्हजो इश्ट बाब शिरीश लवांदे, तशीच मॅडम अरुणा वाघ, आदले व्हडली गोंयचे आनी आतांचे पंच बाय एम कायदो, सर्गेस्त सायमन कायदाची पतीन, तशीच ताची भुरगीं गोंयचे आनी आमचे काँग्रेसीचे वुमन लिडर हांगासर आसा आनी ताचो पूत रेमंड. तशेंच हांगासर आमचो आदलो MLA बाब फ्रांसिस्को सिल्वेरा पावलेलो आसा आनी हांव ही म्हजी 2 उतरां बाब सायमन कायदाचेर सांगपाक उबो रावला. सायमन कायद सगळ्यांचेच व्हडकीचो, आख्ख्या गांवचो, आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघांतलो, तसोच आख्खे गोंयचो. ताचेर उलोवपाक जायते आसा आनी जायते लिडर हांगासर आसा, तेवूय उलयतले. हांव 2 उतरां सांगता. जेन्ना 10 दिसां पयलो सोंपचो पयलो सायमनान म्हाका कॉल केलें आनी झेवियर खंय आसा? हांवें म्हणलें सायमन हिंगाच आसा रे, आक्षीत आसा. मातसो यो, आमी मागीर बसया. म्हणलें बरें. हांव सायमनाक मेळपाक 10 मिनटांनी आयलो. सायमनान जायते म्हाका सांगलें. तो एक दिर्यांचो लिडर आसलो, अध्यक्ष आसलो दिर्यो भेटीचो. दिर्याचे वयर ताणें जायते उलयलें आनी पॉलिटिकली उलयलो. म्हाका लागलो फुडें तूं आसपाक जाय ZP. हांवें सांगलें सायमन जायतो टायम आसा, कोण संवसारांत उरतलो कोण उरपाक ना, कांयच हें देवा कडेन आसा. हें आमचें अशें उलोवप दोगांयच्याय मदें ह्या घरांत 10 दिसां पयलें जालें. म्हाका एकदम दूख लागली जाली जेन्ना सायमनाची सकाळी फुडेंच मॅसेज खबर आयकून हांव तेन्नाच हांगासर सकाळी फुडेंच आयलो. परत सायमन ह्या संवसारांतलो ओंतरलो. सायमन एक कोंकणीच्या टायमार एक कोडेगंट ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत लिडर आसलो. जेन्ना कोंकणीची चळवळ जाली
तेन्ना सायमन एक कोंकणी पासत वावुरलो झुजलो आनी कोंकणी आमकां आडयो वडयो ही मेळ्ळी. सायमनाचें तातूंत हें योगदान आसा. तसोच आमी आयकलां ते भाशेन सायमन ओपिनियन पोलाकूय जेन्ना गोंयांत ओपिनियन पोल जालो त्या टायमारूय तो ओपिनियन पोलाकूय वावुरलो. असलो लिडर आमकां आमच्या गांवांत, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत, आमच्या गोंयांत मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. असले लिडर सोंपप म्हणल्यार एक लॉस फॉर आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी, लॉस फॉर आवर विलेज. शिक्षण सांगला ते भाशेन दोनूच लिडर बरे उलोवपी, ऑन द स्पॉट जे उलोवपाक शकताले ते दोनूच, सर्गेस्त विष्णू सूर्या वाघ आनी बाब सर्गेस्त सायमन. जांकडे जी कला आसली ती कला आमकां मेळची म्हणून आमी तांचे ताईं मागया. आनीक ही कला आमकां सगळ्यांक जी तो उलयताले, जे तांचे ऑन द स्पॉट जी तो कन्विन्सिंग पावर जो आसलो, तो असलो पावर आमकांय मेळचो अशें हांव बाब सायमन कायताताय. आयज सर्गीच्या राज्यांत तो आसा, इल्लोय दुबाव ना. देवान ताका कसलेय पाक्कन कितेंय चूक संवसारांत सगळे कडेन चूक जाल्ली आसता तेन्ना देवान ताका ताची चूक भोगसून ताका सर्गीचें राज आनी शासनाचें सूख दिवचें म्हणून हांव मागतां. तशेंच तांचे फॅमिलीक म्हाजो सदांच तेंको आनी तांकां हें दूख तांचें जें आयलें तें दूख तांकां बरे भाशेन तांणी सोंसपाक आमची सदांच तांकां मागणी आसतली म्हणून हांव सांगून देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं आमचो सिरियर बाब हे आनी बरी आमकां तुजो अनुभव आमकां सांगून दिला म्हणून म्हाकाय उगडास येता. सायमनाचो ओपिनियन पोलाच्या टायमार आमी थोडे आनी 4-5 जाण रस्ते पिताताले, बॅनर मारताले, बॅनर पिताले. हांव 15 वर्सांचो तो 17 वर्सांचो उगडास केलो म्हाका. म्हणजे ओपिनियन पोलाक आमच्या सायमन बाबान आमचे गोंय राखपाक वावर केलो. आमचे मदें मागीर आमदार आनी सगळे मोगाचो आमदार आहा आमचे मदें सिल्वेर बाब, ताका येवकार आमी करूया. आनी आमचे बाउंड्री भायर म्हणून आतां विक्टर गोन्साल्वीस, एक्स-एम-एल ऑफ सांता क्रूज, तो येयला, ताका आमचो येवकार. हे दोगूय जाण आमच्या सायमन बाबाचेर बरे मोगी. म्हाका राम राव म्हणून तेजो अनुभव एक मातसा पॉलिटिकली तेणे तो भोगून घेतला. आमच्या सायमना कडल्यान ताका आदार कितलो मेळ्ळो तांकां तो सांगूंक शकता. राम राम. सर्गीस्त सायमन बाबाच्या यादीक आयज आमी हांगा सगळे जमलेले आसात. तांची सगळी घरची, आमचे सगळे इश्ट, सायमन बाबाचे सगळे बरे मागपी, खास करून येयले बाब एल्विस कोक्स, बाब पीटर, जॉन सर, बाब फ्रांसीस सिल्वेरा आनी सरपंच बाब एंड्रू आनी तुमी सगळे. आतांच शिरीशानूय म्हटलें की सायमन वॉज अ बॉर्न लिडर. आनी सायमन बाब म्हाजे दृश्टीन एक वादळ कशें, एक मोठें वादळ जशें आसता. खंय कितें जालें तो पावलो आपलो पावर दाखोवन थंय कितें करपाचें आसता तो करतालो. आनी एक आतां जशें मार्शल बाबान म्हटलां की आमचो जो अनुभव आसा म्हणजे आमी ल्हानपणान जेन्ना आतां सायमन बाबाची खूब पयलींची यादी जॉन सरांनी सांगली
केन्ना केन्ना आमी भुरगे आसतना एसेंब्ली इलेक्शन आशिल्लें, आमचे तेन्ना वोटींग सुद्दां नाशिल्ली, पूण आमचे ते दोंगरेर एक मिटींग आसा, सायमन बाब उलोवपी आसा आनी कोण आसा उलोवप, पूण आमी एक मुद्दाम ताका आयकुपाक गेले. तेन्ना तो खूब फामाद आशिल्लो लोक आनी तेजें भाशण आयकून म्हटल्यार कोण तरी बरो लिडर आसा. ताका एक जी आतांच म्हटलें ऑडिटरी जी आसा, जी विष्णू बाबा कडेन आशिल्ली आनी तशीच ताजे कडेन एक आशिल्ली की लोकांक कन्विन्स करपाचो. तो म्हाज्या लक्षांत आशिल्लो. जेन्ना 2012 इलेक्शन येयलें आनी सायमन बाब आमच्या भावा बरोबर उबो रावलो, एक सांतांद्रेन परिवर्तन जालें. त्या वेळार सायमनाचो वांटो आनी वावर खूब मोठो आशिल्लो. एक होल चेंज जी सांतांद्रेन जी जाली तातूंत सायमन बाबान मोठें काम केलें. आनी मागीरूय हांव ताका खूब लागींच्यान पळयतालो. कसले कसले लोकांचे प्रश्न आमदारा मुखार हाडप वा ते आनी खंय पावप, तेजी रीच खूब व्हडली, तेज्यो वळखी खूब व्हडल्यो. खूब फावटी हांवें तेजे वयर काम करता तेन्ना पळयलां. तो कोणाकूय डायरेक्ट फोन मारता, कोणाक लिडराक आपोवपाक जाल्यार ताका आपयला पूण. सो ही जी इनिशिएटीव आसता लिडराची ती तो बरे भशेन घेतालो आनी आमी तें पळयलां. म्हाका खास करून सायमन बाबाचो चड असो आदार जेन्ना आमी नावशेचे मरिनाचो इशू जेन्ना हातीन घेतलो, आमी एक दीस स्टडी केली आनी मरिनाचेर एक बारीकशी आमी मिटींग केली घेवन थंय उलोवपा आशिल्लो म्हाका चड ताची उलोवना. पूण फकत ताणें म्हाका परत फोन केलो आरे म्हणालो आमी फाल्यां सिल्वरार मिटींग घेवया. आमी सांगितलं आमी रेडी ना मरे अचानक ना ना मला तूं फक्त येयलो आपण सिल्वरार लोकांक हाडटा आनी म्हाका काय आमी दुसरें अशें गेले चोवडे आसा. थोड्याच वेळान तेणें कितें लोक व्हॉलीबॉल ग्रावंड आसा तो दवरलेलो आनी मरिना प्रोजेक्टाचें जें एज्युकेशन तेन्ना आमी सुरू केलें ताका एक डायरेक्शन मेळ्ळें. आमकां कळ्ळें की आमी फक्त सायंटिफिकली लोकांक सांगून वा एक अशें पेपराचेर बरोवन वा भाशणां करून तें जायना. लोकां मेरेन पावचें पडटा, घराघरांतून लोकांक सांगचें पडटा, लोकांक कन्विन्स करचें पडटा आनी ऑडिटरींतल्यान तें मेन्शन करून तेचे फायदे वायट हे सगळें सांगचें पडटा. तें सायमन बाबा कडेन कशें सांगपाचें आशिल्लें हें आमी शिकले आनी तो आमचे कडेन खूब आवडलो. कितलेशेच इशू आमच्या हांगा सांगता आमच्या गोवा वेला गांवांनी कितलेशेच इशू जाले. रोखडीच मिटींग घेवप हें ताजें फर्स्ट ड्युटी. कसली जावं म्हणजे पब्लीक अवेरनेस कशी करप खंयच्या इशूचेर. तो मागीर एक खंय तरी मदींच खंय तरी हांगा प्रायवेट बोर्ड घालपाचो ट्राय केलो वा आनी खंय कितें तरी जालें. मडगांव अर्बन इशू जालो बँकेचो वा कितलेशेच इशू हांवें ताका पळयला. तो इनिशिएटीव घेतालो आनी तो तसो लिडर. पॉलिटिक्सान तेणें खूब कितें वादळ पळयली, खंयूय वादळ, पूण पॉलिटिक्सान तेणें खूब पार्टीचो अनुभव घेतलो, खूब मनशांचो अनुभव घेतलो. सांतांद्रेचो पॉलिटिकल हिस्ट्री म्हाका दिसता बाब सायमना कडेन सगळी आसूं जाय. ती आमी आयज आमचो तो लॉस जाला. सांतांद्रेंतल्यान इंटरनल पॉलिटिक्स कशें आसता, लिडर कशें आसतात, लिडरांनी केन्ना कितें केलें, कितें करूं जाय आशिल्लें हें सगळें सायमन बाबा कडेन सामकें बरे भशेन ताका खबर आशिल्लें. आनी ताका लागून तो एक असो वॉकिंग एंड टॉकिंग हिस्ट्री म्हणटा तशी सांतांद्रेची तेजे कडेन ती सगळी कला आशिल्ली आनी सगळे इशू ताका खबर आशिल्ले. एक दीस म्हाका याद आसा सांतांद्रेचे एक हांगा फेस्टिवल आसता जो पावसान जाता. त्या वेळार ताणें गोविंद गावडे आपलो मिनिस्टर आशिल्लो आनी थंय डायरेक्ट सांगलें की आमचे थोड्याचे कितें तरी इशू आसा. गोविंद गावडे सांगता आपूण आयज तुका फाल्यां सांजचो सुद्दां तें करून कितें आसा तें काम इनिशिएट करता आनी नेक्स्ट डे स्टार्टेड तो असो सायमन बाबाचो पावर. आनी ताका लागून आमी सगळ्यांनी जे हांगा राजकारणांत कोण आसा, सोशल वर्कांत कोण आसा, सायमन बाबाचें लायफ पळोवंक जाय. म्हणजे तूं ते पंच जाले आसतले, एखादे सरपंच जावना वा आनी कितें जावना, एमएलए जावना, पूण वर्कर, सोशल वर्कर, लिडर हेका ही सगळी लेबलाची गरज नासता. विदाउट दॅट लोक काम करूंक शकतात हें सायमन बाबा कडल्यान पळोवन आमकां कळपाक जाय. लोकांचे प्रश्न ते कोणा कडेनूय मांडपाचे, ते एमपी वा एमएलए वा मिनिस्टर वा चीफ मिनिस्टर हे सगळें ताणें केलां. आनी ताका लागून ही जुवारे ही जो वॉर्ड आसा वा आमचे गोवा वेला गांव आसा वा सांतांद्रे एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी तेजी मोगाची आशिल्ली. तुमी जाणात जेन्ना तेजो खंयचो एक पयलीं आदी तेजे व्हिडिओ येवनात पूण मदीं ताजे खूब व्हिडिओ येतात.
म्हणजे सोशल मिडियाचो सुद्धा पॉवरफुल उपयोग कसो करपाचो हो ताणी केला. सांत आंद्रेच्या माझ्या भावांनी आणि भयणांनी ह्या उतरांनी तो जे स्टार्ट करतालो खंयचो तरी एक इशू, तो इशू मागीर कोणाचेर आसूं, केन्ना आमचेर आसलो वा सिल्वरा बाबाचेर आसलो वा आनी कोणाचेर आसूं, तो त्या वेळार तेका जे कितें दिसता ते म्हणटालो. पूण म्हाका दिसता तेजें मन निर्मळ आशिल्लें. तेजी कोणा कडेन प्रायवेट एनिमिटी नाशिल्ली. कोणाचे तेका कितें वायट दिसलें वा कोणे कितें सांगलें, ही वील टॉक अबाउट इट. ओपनली तो फोडटालो कोणाकूय. पूण म्हाका दिसता तेज्या मनान कोणाच्याच बद्दल वायट नाशिल्लें. केन्नाच ताणें पर्सनल एनिमिटी कोणाची दवरली ना. आनी तेकाच लागून जर तुमी पळयलें तेजे फ्युनरलाक शेकड्यांनी लोक आयलो. तेजे यादीक कितलेशेच जाणांनी आर्गां ओंपली. आनी ताका लागून सायमनराव आमार आसा. आज जर ते सोंपले, आज आमी तेजी कंडोलन्स घेतात. तो स्वर्गान खंय तरी एका बऱ्या अशा हितूंतल्यान आमकां सगळ्यांक एक आमकांय ताजो आदार आसतलो हें आमी जाणात. पूण तेजे थोडे जे विशय आशिल्ले, म्हणजे हांव दोनूच पॉयंट हे करता. एक म्हणल्यार जो धिरयाचो इशू आसता, हो एक सेन्सिटीव इशू. म्हणजे एज अ कोणी गव्हर्मेंटाचे मनीस वा कोणी इलेक्टेड मनीस वी कॅनॉट टॉक अशें दाखोवन दितालो. पूण म्हाका दिसता हो इशू टॅकल करपाक जाय. तेणे तो जन्मभर हालींच्या फाटली कितलीशींच वर्सां ह्या विशयाचेर तो वावुरला. आनी तो विशय एक कसो करपा जाय, जनावरांकूय नुकसाण जायनासतना आनी जी कितें परंपरा आसा ती कशी चलोवपा जाय हाजेर म्हाका दिसता आज खूब टॅक्नीक आसात. आनी ताजेर जर आमी थोड्यांनी हो विशय मुखार व्हेलो आनी एनवायरमेंटलिस्ट आनी बाकीच्या सगळ्यांक विश्वासान घेवन बरे कंट्रोल्स आनी मेजर्स हाडून ह्यो ज्यो कितें ज्यो पारंपारीक ज्यो स्पोर्ट्स आशिल्ले त्यो जर रिवायव केल्यो जाल्यार म्हाका दिसता तेका खूब बरें दिसतलें. ताका लागून पयरूय खूब जाण अशें उलयताले की ओके वी लेट अस टेक दीस इशू. हो इशू खंय तरी पावोवपा जाय. आमचे भितर खूब जाण हांगा जाणकार आसा, तो कसो सॉल्व करपा आसा तोवूय करपाक जाता. पूण म्हाका दिसता ह्या कामाक आमी तेका हातभार लावपा जाय आनी पळोवपा जाय हो इशू सॉल्व जाता काय ना. दुसरो तेका सांत आंद्रेच्या मतदारसंघाचे खूब एकदम तेका काळजांतल्यान पडलेले. आज सांत आंद्रेचे पॉलिटिक्स खंयपासून म्हाका पॉलिटिकली काय उलोवपाचें ना. आमी सगळे वेगवेगळे पार्टीचे आसात. पूण आज आमी सगळ्यांनी विचार करपा जाय की सांत आंद्रेचे पॉलिटिक्स आयज खंयच्या टर्नार पावला. आनी पार्टी सोडून सांत आंद्रेच्या बऱ्याक जर आमी सगळ्यांनी काम करपा जाय जाल्यार तें कशें करपा जाय. पार्टीचें काम प्रत्येक जाण करता, पूण सांत आंद्रे इज फर्स्ट हो मनान दवरून जर आमी काम केलें जाल्यार तें सायमन बाबाक आवडटलें. आनी ताका लागून आमी वावुरया. एनवायरमेंटल सोशल बाकीचे जे कितें इश्यूज आसा थंय हांव सदांच चिंतता की तेजी कितें तरी एक आयडियोलॉजी आशिल्ली. तो पार्टी आयडियोलॉजी जरी तो हार्डकोर काँग्रेसमॅन अशें हांव म्हणत बाकीच्या पार्ट्यांनी गेलो आनी तशें जाताच प्रत्येक जाण पार्टी चेंज करता. वेरियस रिजन्स आसा ताका. पूण म्हाका दिसता तेजी जी विचारसरणी आशिल्ली ती सदांच एक काँग्रेसी कडेन बांदिल्ली ताका आशिल्ली. आनी त्या विचारसरणीक लागून सांत आंद्रे मतदारसंघान कसो हो पार्टी रिवायव जावपाक शकता वा आमच्या ह्या सांत आंद्रेची डेव्हलपमेंट कशी बरी जावपाक शकता हें आमी चिंतपाक जाय. ताजेर जर आमी भर दीत जाल्यार आमचे सगळे सोंपलेले जे लिडर आसात, जावं बाब देवदत्त पेरेरा, जावं बाब विश्वनाथ वा जावं सायमन कायार, हेंकां सगळ्यांक पार्टी पेक्षा सांत आंद्रेचे चड पडलेले आशिल्ले. आनी ताका लागून आमी त्याच दृश्टीन वावर करुया. कोण इलेक्टेड जाता, कोण डिफीट जाता, कोण बेस्ट काम करता, कोण लिडर आसा, हे सगळे विचार मनांतल्यान भायर उडया. तेजो विचार वेगळो आसा. पूण आज जर आमकां खरेंच ताका अर्घ दिवपाचें आसा जाल्यार सांत आंद्रे फर्स्ट हें लक्षांत दवरून आमी काम करुया. आनी तशेंच हांव परत एकदां मागता ताच्या घरच्यांक ताच्या ह्या व्हडलो हो जें नुकसाण जालां तें सोंसपाची तांक दिवची. आमी ह्या दिसांनी पळयतात खरेंच ताचे एक व्हडलो आधार स्तंभ जो आसा तो आमचो गेला. आनी आमी जाणा सगळ्यांत चड दूख फॅमिलीकूय जाला, आमकांय जाला. आनी तेका ते सोंसपाची तांक दिवची आनी सायमन बाबाच्या आत्म्याक शांती मेळची अशी प्रार्थना करून हांव म्हाजे 2 शब्द पुराय करता. थँक्यू. देव बरें करूं. राव बाबा म्हणजे याद येयली तूं उलयलें त्या प्रमाणे तो जितीचो मनीस आनी स्वताचो मनीस कसलेय इशू घेता जाल्यार तो पोट तितूनच घेतालो. तेकडे दुस्मान काय एकेकाकडे कसलीच नासली. आनी हांवें एक फावटी ताका एक सांगलेलें तुमले हे पार्टीन गेलो ते पार्टीन गेलो तो बरें जालें. आपणाक कळलें म्हणटा ह्या पार्ट्यांनी कितें कितें आहा तें.
आनी हांवें शो केला म्हणटा ह्यो व्यक्ती म्हणजे इंडिपेंडंट कोण आसा त्या मनशाक कसलेय पार्टीचो जावं ताका सपोर्ट करपाचो आनी ते कडल्यान जबरदस्तीन काम करून घेवपाक हें म्हळें हें म्हाका तेजी उलोवप जालें कोर्टांत बसला तेन्ना. दुसरो तुवें दिलेची खबर काडली म्हणटा ती आनी तो म्हाकोणें चुकोन डिलीट जालो व्हिडियो तेजो मागणें करता ती मिनिस्टराकोणें ह्यो दिरयो ऑफिशियल करचे म्हणून तेजो लास्ट व्हिडियो म्हाका कोणा आहा जाल्यार म्हाका मातसो कोणें धाडचो कोणें दिवचो तो चुकलो म्हाका तेजो म्हणजे हांवें डिलीट केलो बाय मिस्टेक. सोपण म्हणून आसता एका मनशाचें त्या सोपणाचेर आपूण वाद करपाचें व्हिडियो घेतलो जाल्यार सायमनान बरोसो धिऱ्याक लागून झगडलो. म्हाका आमचे बाय पेलेग्री आमचे महिला हो कसले काँग्रेसीचे व्हडले लिडर तांची सांगले मातशें दोन उतरां उलोवपाचें. Good evening. For the information, my name is Pelagia Pires. Pelagia Pires, Jawahar Parliament Chairperson. आयज हांव हांगा उबें आसा जाल्यार बिकॉज ऑफ सायमन कायाद. म्हाजी जर्नी सायमन कायादा कडेन चड व्हडली न्हू, 3 या 4 वर्सां. I know him for only 3 to 4 years. पण त्या मनशान एक इम्पॅक्ट, एक छाप मारून दवरला म्हाज्या मनान. दॅट ताका फकत 7 आंध्रेचे पडलेले आसले. तो मनीस काँग्रेस जावं ना खंयच्याय पार्टी जावं, फॉर द बेटरमेंट ऑफ द पीपल. बट जशें जायत्यांनी म्हटलां, he was in this party or that party. But Mr. Cayado focus was of one party, and that was the Congress party. आयज हो प्रोग्राम करता त्या टायमार प्लॅन करता तेन्ना जायते जाणे म्हणटाले we'll have it in Panchayat House or we'll have at Cars Depot. But तेजो प्रोग्राम करपाक जाय आसलो जाल्यार हांगा करपाक जाय आसलो, कित्याक मिस्टर कायादोचे फकत चिंतप आसले द अपलिफ्टमेंट ऑफ जुवारी. आनी आयज जुवारी अपलिफ्ट जाला. घरां आसा, रस्ते आसा, लायट आसा, ग्राउंड आसा. मिस्टर कायादोचो हात आसा. I don't want to speak much, but Maga, Mr. Cayado, what he was to me, is a figurehead, is a leader. I always will be grateful to him. Our Sadan Saja Ukari Astana. And to the family, I cannot say to the family, because I am part of Cayado's family. Thank you. बरें करूं बाय. आमचे मध्ये सरपंच आसा एंड्रू पेरेरा. आमच्या कडेन 1-2 उतरां तुजो अनुभव आमच्या सायमनाच्या जिविताचेर. आयज हे कॉन्डोलन्स मिटींग आमच्या सगळ्या सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांनी थारायलें आनी तेंच्या घरच्यांनी उतर दिलें करपाक. हांव सायमनान हांवूय 20 वर्सां जालें, 25 वर्सां जालें पंचायतीन आसा. मेंबर, सरपंच, डेप्युटी सरपंच हांवें जायतें काम केलें आनी म्हाका तेजो अनुभव आसा. जो तो खंय वयता तिका पॉलिटिक्सान आपूण मदें येवन कशें करपाक जाय, कशें पॉलिटिक्स शिवोंक जाय, कशें सपोर्ट करूंक जाय, तें सगळें तो आमकां सजेशन आपणाचें बरें दितालो आनी एकदम बरें मनाचो आसलो. आतांच तर तो म्हाजेर कितें उलयलो रोखडोच येवन तो सांगतालो आपणें तें बेश्टें उलयलां, आपूण तुज्याच बाराबोर आसा आनी तूं जिखतलो म्हणून.
ही तेजी सगळी तेजी व्हडपण आसा आनी हांव तांचे आयज फॅमिलीक आयच्या दिसाचे हे म्हाजे कंडोलन्स दिता आनी तांकां हांव तेंची दूख हांव सजमोन घेता आनी 2 उतरां सांगून हांव तांकां देव बरें करूं आनी हिंगा आसलेल्यांक सगळें देव बरें करूं. देव बरें करूं एंड्रो बाब. तो पयस चडया कोणेकान गोंयचो लिडर आदलो गव्हर्मेंट सर्वंट बरो ऑफिसर व्हडलो ऑफिसर नॉन करप्ट नाके गोंयान ताका अजून म्हणटा सर्वीस गोम्स म्हाका सर्वीस गोमकान ती चडी सायमन बाबाचो आनी म्हजो संबंद तितलो पर्सनल फिजिकल नासलो. केन्ना मेळटाले आमी पूण फोनाचेर चडसो आसतालो. अशें म्हणटात फिलोसोफरान एकट्यान म्हटलां की आमचो जल्म जो जाता इट्स अ मॅटर ऑफ चान्स, आमच्या हातान आसना. आमचें मरण जें येता इट्स अ मॅटर ऑफ टायम, तेंय आमच्या हातान आसना. मेल्या उपरांत आमी कितें सोडून वयता तें आमच्या हातान आसता. आनी प्रिसायसली सांगपाचें म्हणल्यार सायमन कायालो हो कितें तरी एक लेगसी सोडून गेल्लो आसा. आनी आज इतले जे आतां स्पीकर उलयले हांगा हीच भावना व्यक्त करून ताचे बद्दल आमकां आनीक खुबशी म्हायती मेळ्ळ्या. म्हजो आनी ताचो अनुभव चडसो फोनाचेर एडमिनिस्ट्रेटीव मॅटरांचेर तो म्हाका खूब फावटी विचारतालो. आनी आमचें एकदां स्टार्ट जालें टॉक की तें चड वेळ चलतालें. केन्ना सायमनाचो फोन येवप म्हणल्यार पयलोच फील जातालो कितें म्हत्वाचो. लिडर गोंयांत आज चड जाल्ले आसा पूण कमिटेड लिडर फार उणे आसा. म्हणून आमकां सगळीं प्रॉब्लेमां पळोवपाक मेळटा. बॉर्न लिडरशीप आसली ती कोणूय सांगतलो. म्हाका कित्याक पडला हो आज आमचे भितर एक अशी भावना जाल्यार म्हाका कित्याक पडला हें चड जालां. सायमन कायालो सारको मनीस म्हाका पडला ह्या भावनेन तो खंयचेय प्रॉब्लेम कोणाचेय प्रॉब्लेम एड्रेस करपाक फुडें येतालो. म्हणून केन्ना उमेद जाताली ताचे कडेन उलोवपाक. आज हो एक वॅक्यूम एक वॉयड निर्माण जाला. टायम इज द ओनली हिलर. हांव जाणा फॅमिलीक कितलें दूख जालां तें. सडनली असो एक मनीस हांसपी खेळपी उठपी बसपी मदल्यान नाच जाता तेन्ना कितलें दूख सोंसचें पडटा तें. आनी एक्सटेंडेड दूख आज समाजाक जे जाल्लें आसा. आमकां म्हणजे हांव घरा आसलो कुबडे जेन्ना म्हाका खबर मेळ्ळी कट्ट जालें म्हणजे चक्क जालें कितें तरी अशें. अरे बरो आसलो मरे सडनली गेलो. पूण वेळ येयल्या उपरांत जशें हांवें सांगलां आमच्या हातान नासता. आतां एकूच आमी देवा कडेन प्रार्थना करता की सायमन बाबाच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी ताणें जें काम म्हणजे ताजे जाका प्रेरणा मेळ्ळ्या तेज्या कामांतल्यान त्या मनशांनी तें फुडें व्हरपाक गरजेचें आसता. ताज्या आत्म्याक शांती मागता आसतना तेज्या फॅमिलीकूय आमी बसोवन सोंपें न्हू तें आमकां सांगपाक सोंपें अशें फट करून. पूण वेळ जसो वतलो तसो ही पेकोवणी मेळटली आनी सायमन बाबाची लेगसी आनी नांव येता त्या काळान अशें गाजतलें ही आशा दवरून हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. शेजारी म्हणटा ते एक गोंय सोडून दुसरें गोंय सोडून दुसरें आमच्या गांवचो शेजारी आदलो आमदार सांताक्रूज
मतदाराचो आमदार विक्टर गोन्साल्वीस गण मागता थोडी उतरां आमच्या सायमन बाबाचे जाऊन बसा. म्हाका बांधव भयणांनो, काही जरी आमकां सायमानाची दुखाची कितली तरी उरल्या आनी कंडोलन्स मिटींग म्हणून म्हाका फोन येयलो. कंडोलन्स म्हणजे आमी सायमानाचे मनीस व सायमानाच्या बारान भोंवपी, सायमानाच्या बारावन नाचपी, सायमान आमच्या मदें आनी आमी बाराबोर काम करपी आनी आमच्या मदलो एक मनीस ना जालो, दरेफेन ना जालो. आमकां कितली दूख जाल्या, फामिलीक कितली दूख जाल्या, इश्टांक कितली दूख जाल्या ती आमी जाणा. हांव हे फामिलीक कायदो फामिली म्हाका दिसता जायती वर्सां जालीं सरपंच आहलो. मागीर एक कनेक्शन आमचें सदांच उरलें आनी कनेक्शन उरला म्हणटकूच सायमन म्हाका मेवतालो आनी हांव तो म्हाका केन्ना फोन मारतालो आनी हांव तेका पळोवन आनी चड करून तो घरा म्हाका आपयतालो. तेजी मिसीस विक्टर आमडान तुका फोन मारला फकत 2च पॉयंट आहा, तो एकूच पॉयंट आमडान तूं मेळोंक जावो आनी आपूण आमडाच्या घरा आपूण पावला. आपूण तुमगेर येयना कित्याक आमकां आमडाचे थिंगा इश्ट आहा ते रोखडेच पळयता आनी आमडाक आनी खंय वता तें हांव हिंगा चड सांगना. म्हाका म्हत्वाचें सांगपाचें म्हणल्यार जायते फावटी आमी दोगांयनी जायती कामां फुडाकार घेतलो आनी फुडाकार घेवन आमी झुजले आनी ते मेवले. आतांच कोणी म्हणला वागान म्हणला बँकेचें प्रॉब्लेम. म्हाका तेणें म्हणलें मिनिस्टर फुड्यान आमी डिस्कस केलें आनी म्हणलें अमके पॉयंट बरे हांव सांगता ते बरे आनी आमी थिंगा मिटींग घेवया आनी मिटिंगेक उलोवया आनी तें प्रॉब्लेम सायमनान फुडाकार घेवन आमी कोण कोण लिडर बँकेचे आहले, मारगांवचो आहलो, किशोर आहलो, ते सगळे फुडाकार घेवन ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाक फायनान्स मिनिस्ट्री पावो पासून आमी ते फुडाकार घेवन आमी ते पावयले. तेजे उपरांत डायरेक्शन येयलें आनी तें डायरेक्शन आमकां बऱ्याक पडलें आनी तो इश्यू आयज सुटावो जालो. कित्याक बेसीक जो तूं एमावंट बँकेन घातलो तो पे जालो. आतां इंट्रस्ट आनी कितें पेनाल्टी आनी कितें आहा ती सगळी स्लोली फायनान्स कमिशन आनी सुप्रीम कोर्ट ह्या प्रमाणे तें कितें आहा तें तुमकां मेळटलें. कित्याक तेणी गायडलायन्स म्हणल्यार तो नॉमिनल एमावंट आहा तो तेंकां दिवचो आनी तेंचो पयस डेपॉजीट आहा तो दिवचो आनी इंट्रस्ट आनी कितें आहा तें मागीर कोर्टाक बिकॉज ती केस कोर्टान आहली म्हणटकूच ते म्हळ्यार फायनल हें करून बँकूच आहा कितें केलें. किशोरी आहलो, किशोर नार्वेकर मिटिंगेक आमी तेका आपयलो तेणें म्हणून सगळ्यांक आपया, सगळ्यांक आपोवन तो सेटल केल्लो. तो एक असलो पॉयंट तेजे जायते म्हाका तो कितें आहल्यार म्हाका सांगतालो, म्हाका आपयतालो आनी बसून आमी डिस्कस करताले. आनी घरा कडेन तेजी मिसेस आसताली घरा कडेन आपणाची भुरगीं आपणाचे बायल आहा ते पळयना उलयतालो ते म्हणटा आसली सुसेगाद करा रे तिका मातशें एक्सायट जातालो. एक्सायट म्हणजे आपूण आतां हें वाट त्रासान पडला आमी आपूण त्रासान पडला तो दाखयतालो. ते भाशेन तेणें हें सगळें करून जायतीं कामां लोकांची करून घेतल्या, जायतीं फुडें व्हेलेलीं आहा आनी जायतीं जावपाचीं आहा. हांव म्हणना जायना, जावपाचीं आहा. कित्याक तें ऑलरेडी प्रोसेस आमी कितें करताले प्रोसेस तें बरोवन एप्लिकेशन घालताले, तेंची मिटींग आपयताले जावं ती बँकेची जावं कोणाची. टॉडी टॅपल्स म्हाका उगडास आहा टॉडी टॅपल्स तो इश्यू ह्या गांवचो आनी ह्या वाड्याचो तेन्ना तो थिंगाच आहा टॉडी टॅपलान तो इश्यू सॉल्व करता. हे भाशेन हो इश्यू हें सॉल्व करपाक तो वावलो. चड म्हत्वाचें म्हणल्यार ही फामील म्हाजेंच सांगता, म्हाजेंच एक्सपिरियन्स सांगता. आमगेर हांव पॉलिटिशियन पांयक नाका आहलो. माय म्हणटाले बाबा नाका रे तो लोक येता कितें कितें थोडें उलयता हें करता नाका. पूण सायमन असलो मनीस ताका पॉलिटिक्स घालूनच जाय आसली.
तो घरानूच कमेंट्स करतालो, घरानूच झगडटालो, ती आयकताली, ती सगळी म्हणटाली नाका सायमन लोकांचे कित्याक आयकोंक जाय, आमकां लोक कितें कितें उलयता आमकां नाका. आनी ती मातशें तो आमी तो शांत करतालो तेका आपूण दुसतालो आनी तें करपाक ट्राय करतालो. म्हाका भावंदो भयणांदो असले मनीस आमकां थोडेच आमच्या गोंयांत मेवले आनी थोडेच मनीस मेवल्या ते थोडेच वावुरता आपल्या फायद्याक न्हू, लोकांच्या फायद्याक. हो मेन पॉयंट हो, सायमन आपल्या फायद्याक केन्नाच वावरोंक ना. आपलो जो फायदो तेणें केन्नाच पळोवंक ना, आपल्याक कितें उणें आहा तें तेन्ना केन्नाच पळोवंक ना. हांव कित्याक हांव लायतो तें पळोवला, तेणें फकत पयला समाजाचे प्रॉब्लेम, लोकांचे प्रॉब्लेम आनी गांवचे प्रॉब्लेम ह्यो तीन तेणें पॉयंट पळयल्या आनी तेजेर तो फुडें चल्लोलो आनी तो झुगलो आनी ताका जायते मेवला, नांव मेवलां, नांव मेवलां, नांव मेवपाक देवाचें जाणें तें ताका मेवलें आनी तेज्या उपरांत हें आयज आमकां तेजें दूख भोगता. तो मेला आमकां दूख भोगता. हांव तेंच्या घरानूच पळोवला, थिंगा उबाता, आमकां दूख भोगता की बरो मनीस जो लोकांक असो वावरता तो आमच्या मदें ना. आमी ताका लागून आमी तेजे फॅमिलीक, सगळी दुसरीच फॅमिलीक आमी मागता ताका सगळी तें राज फाव करचें म्हणून देव बरें करूं. देव बरें करूं. विक्टर बाबा दुसरी महिला लीडर आहा आमच्या मध्ये. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे असे खात्यान ती गव्हर्मेंटातून काम करता. सध्या आता ती पुणा ट्रान्सफर जाल्ली आसा आनी म्हणजे सायमन ती मरण आयकोन ती त्याच दिसा येयली, मरणाक लागीं आसली. म्हाका सांगूंक लागली आपणाक खूब दूख लागलें म्हणून. सायमन एक म्हाज्या बुद्धीच्या इलेक्शनाक लढलो आनी तो म्हाजो एक भाव कसो जालो. म्हाजें तें कोणें कितें उलोवंक जाता अशें म्हाका तेणें सांगलें. दुसरो एक रिक्वेस्ट केलो, मातशें तेजें कितें आहा जाल्यार आपणाक कॉन्डोलन्स मिटींग आहा जाल्यार आपणाक सांगचें म्हणून ताका एक रातची 1:15 कितें फोन मारलो आनी तें मानून घेतलें आनी थिंगासर आयज हाजीर आसा. आनी खातीर कोणा मागता की पर्सनल कितें आहा तें उलोवचें म्हणून. सायमन बाबाची घरची, गांवचो सरपंच, हेर जमलेले सगळे लिडर्स, गांवकारांनो, आयज ट्यूजडे सांत आंतोनीचो दीस आनी आयज सांत आंतोनीच्या दिसा सदांच दनपारां सायमन येतालो आमगेर आनी म्हाज्या घोवाक बरो नासलो तसोच गाडयेन घालतालो उबारून आनी सांत आंतोनीच्या पांया फुडें व्हरतालो आनी तेच्या खातीर सदांच मागतालो की आपलो हो लिडर झोगचो म्हणून. अशें कोणेंच करूंक ना. एका भावा भाशेन, एका बापाय भाशेन तो म्हाज्या आमच्या वांगडा रावतालो. सायमन बाब म्हाका मेवलेलो तो दीस जावन आसा 16 नोव्हेंबर 2011, ज्या दिसा सिल्वेरान घुसपट घातलेली बांबोळी हांगासर. आनी आय वॉज सो मच डेवेस्टेटेड दॅट आय हॅड कॉलिंग फ्रॉम माय ऑफिस. आनी त्या दिसा सायमनान म्हाका कार्ड दिलें आपलें. सांगलेलें की तूं केन्नाच भियो नाका, हें कार्ड म्हाजें. And second program on 17 November, we did it at the Coppell. गांवकारी हांगा तेचें टेस्टमेंट आसलेलें आनी तेन्ना सावन तो आमच्या वांगडा पळय जर रावलो तो लास्ट मेरेन तो नाव ऑल्सो इन द मंथ ऑफ मार्च when I was transferred तो म्हाका घेवन लिडरां कडेन वयतालो. मॅडमीक कितके त्रास जाता, ती आमच्या विष्णू वाघाची बायल तिका भुरगीं आहा आनी तेका त्रास जाता. एक घरचो मनीस कसो, म्हाका तो बापूय कसो म्हाजे तो दूख सजमतालो असो सायमन बाब. कोणाचें कितें आसूं तो आपले कशें म्हणून इनिशिएटीव घेतालो. जशें पळय आदले गोंयकार आसताले
कोणागेर शेजाऱ्यागेर कितेंय जालें ताका दूख जातालें, कोणागेर जेवण ना जाल्यार ताका दूख जातालें, कोणागेर आनी कितें ना जाल्यार तशें आदले एंटी गोवन कशें आसलें, आदले गोंयकार जे जे काळीज असलें तें सायमन बाबान हांवें पळयलां. आख्ख्या गांवचो सांतांद्रेचो प्रॉब्लम कोविडाच्या टायमार सगळ्यांक ती जेवणां घेवन भोंवतालो तो. हांव म्हाजो बाबू म्हाजो व्हडलो पूत तेचें डायबिटीस हाय जाता तेन्ना तो ब्लड पळयतालो म्हणटा अरे अंकल वाय यू आर मुवींग यार, यू टेक केअर ऑफ युअर सेल्फ न्हू. पूण तरी पूण तो मास्क लावन सगळ्याक आख्खे सांतांद्रे भर जेवण हाडून त्या कलेक्टरान वयतालो थिंगासान कितें कितें करतालो. बिकॉज ही वॉज कन्सिडरींग लोकांचे प्रॉब्लम, आयचे आपले प्रॉब्लम. तो घडी आमदार जावंक ना, पूण आयज म्हाका दिसता सगळ्यांच्या काळजान तेणें आमदारा परस व्हडलें हें स्थान निर्माण केलां तेची सेवा दिवन. आमदार फकत एक लेबल आसता, पण समाजकार्य आनी जें समाजकार्य आमी एका कळवळीन करता, आपले हितूर करता तेकाच एक लिडर म्हणटा. एवरी इनिशिएटीव मडगांव अर्बन बँक तर व्हडली हें म्हणा बारीक बारीक पासून कितें जालें जाल्यार तो इनिशिएटीव आपूण फुडारपण घेतालो. ते खंयचे कोदेली हाडटालो, मायक हाडटालो आनी कितें हाडटालो, इल्लीशी मिटींग म्हणटालो यो, लोक फकाणां करताले. पूण आयज तो ना न्हू, तेन्ना सांतांद्रे each and every person of Santander will realize that there is nobody as far as him to take up all the issues. ही जी पोटळी पळय आसा, ही जी एक वॅक्यूम आसा, that vacuum was Simon Bab. Always he was there for videos and sitting at night with my husband. ताणें एक बिल तयार केल्लें दोगांयनी. तें बिल ताणें असेंब्लीन मांडलेलें आसा. तें सगळें बरोवन दवरलेलें आसा. हाव द videos could take place, how there would be a stadium and how it could be made officially. तेचें बिल जें आसा हें सरकारान दामून दवरलेलें आसा आनी तें फुडें येवंक जाय. आनी हे जे स्पोर्ट्स आसा, बिकॉज ही वॉज अ फार्मर एट हार्ट, तेका बुल लवर आनी एक तेका त्या हेचे काळजान तेका मोग आसलो आनी गोंयचें कितें तरी बरें जावचें, गोंयची कोंकणी भास, गोंयची ओपिनियन पोल म्हणनाका आनी कितें सगळें हेका तो बरें हें जावन हें करतालो. आनी एक म्हाका तुमकां गजाल सांगिनशी दिसता. खूब लोक आसा म्हाज्या गोवान, खूब लोकां कडेन बरें बरें हें केलें, पण जेन्ना हांव त्रासान आसतालें आनी म्हाज्या वयल्या बंगल्याची CBI तो बंगलो आसलो तितून तुमी ऑफिसान येताली, तेची सरकारान लायट उडयली, मुद्दाम जावन लायट उडयली. एंड माय हजबंड इज ऑन द बेड. तेका काय तुमी जाणा कहो आसलो तो. फर्स्ट फोन आय मेड टू सायमन बाब. सायमन बाब लायट ना मरे, कशें करून तेका आतां, कशें पळोवन तेका आतां. तेणें आपली गाडी घेतली आनी येयलो. भियो नाका म्हणपाक लागलो, कांय जायना, आय वील टेक हिम टू माय प्लेस. आपूण व्हडलें घर ना गो म्हाजें, पूण तुज्या घोवाक धरू इतकें आसा. कोण म्हणटालो आसलो इतको, कोण आहा तो इतको हें करपाक, कोणा कडेन इतकें काळीज आसलें, कोणा कडेन इतकें डेअरिंग आसलें हें अशें म्हणपाक. ही वॉज दॅट्स द टायम आय हर्ड, म्हाका इतलें मातशें हें येयलें. देन आय फोन आमचे पार्वडेश्वर महाराज म्हण आसात ते कडल्यान फोन मारून एक आमची मणिपालांची दोतोर, दुबे दोतोर, तिकडच्यान फावर मारून सायमन बाबान तेका एडमीट केलो मणिपाला. दीस वॉज द थिंग. एक त्या टायमार कोणूच पावना, रक्ताचे पासून पावनासताले. तेन्ना तो सायमन बाब पळय आसा, सांतांद्रेचो सायमन खायार, जो आवाज सांतांद्रेचो, जो आयज बंद जाला, तेका लागून म्हाका खूब दूख भोगता. कित्याक म्हाज्या खातीर तो एक बापूय कसो आसलो, एक म्हाज्या घोवाच्या एका वारो कसो रावतालो. तेन्ना आमच्या फोण्या हांगासर तेन्ना म्हाजो घोव MLA जालो, तेन्ना आमच्या फोण्या हांगासर कलाकारांनी फार्मागुडीन व्हडलो एक सत्कार दवरलो आनी त्या सत्काराक म्हाज्या घोवान सांगलें आपलो एकूच मनीस उलयतलो, तो म्हणल्यार सायमन कायाद. आनी सायमन कायादान त्या फोण्याच्या फार्मागुडीच्या गोपाळ गणपतीच्या माचयेर रावन भाशण केलें. त्या भाशणान तेणें आख्ख्या कलाकारांक जिखले. तेणें सांतांद्रेचो गडगड जालो थंयसर आनी इतक्या ह्या गडगडान तें सांतांद्रेचें नांव, सांतांद्रेन अशें लिडर आसता हें आमच्या त्या मराठी प्रांतांतल्या लोकांक कळ्ळें आनी तो मराठींतल्यानूय उलयतालो. पयर पुण्या हांगासर हांव कोणा कडेन हें करतना, अरे वो सायमन बाब, वो आपके यहाँ रहते हैं क्या? आप उनको जानते हैं? हाँ हम उनको जानते हैं.
थंय तो हें करतालो. बॉम्बे तो आसतालो, बॉम्बेची आमची मॅडम हांगासर येयल्ली आसा. लोवर परळ म्हणनाका, ते आमचे एल्फिस्टन बागान म्हणनाका, थंय तेज्यो वळखी आसताल्यो. बँड्रा हांगाय ताका वळखताले लोक. सो ही वॉज नॉट आमच्या वाड्या पुरतो ना. आमकां दिसता तो आमच्या वाड्या पुरतो आसता. सायमन हांगा भोंवतालो बायक घेवन. He was with Dhirios, he went all over the world. Because I remember when we went to Dubai, आम्ही जेन्ना दुबय गेले तेन्ना सायमन बाबान एक कॉन्टॅक्ट दिल्लो म्हज्या घरकाराक आनी त्या कॉन्टॅक्टान धिरियो फुजियारा म्हणून गांव आसा त्या गांवान धिरियो जाता आनी ते व्हेरी ऑफिशियल वन्स. सो म्हाज्या घोवाक ताणें रिक्वेस्ट केलें तूं फुजियारा वच आनी पळय थिंगा कशें हें आसा आनी त्याचो व्हिडियो काडून हाड. सो आमचो जो सायमन आमकां दिसतालो असो भोंवता असो हें करता. It was not a small thing, not only limited to Zuari. He was in Goa, he was in entire of the other Valankani हांगा थंय सगळे तेचे इश्ट आनी आसले and over the seas also, over England also he is there. हांव काळजांतल्यान हें करता की देवा कडेन मागता की देवान म्हाका खूब हें आसा तो कितकोय जर हें आसलो तेचें मन साफ हें करून ताका देवान स्वर्गाचें दार उक्तें केल्याच आसतलें आनी तो स्वर्गार रावन आमकां आमचे खातीर आनी आमी जे हांगासर आसा तेंच्या खातीर सगळ्यां खातीर बरेंपण मागता आसतलो. मारिया बाय आनी तेचो जो एक तेंची जी एक हें आसली मारिया बायन खूब ताका झेल्ला. म्हाका खबर आसा रात बरें कोण येयलो म्हणटकूच ती रांदून वाडटाली आनी तिच्या आदारानूच तो हें सगळें काम करपाक फुडें सरतालो. सो आमच्या सांतांद्रेन आयज एक पोकळी जाल्या आनी ती पोकळी भरून काडपाक आनी असो एक मनीस एक व्हडल्या गोंयकार काळजाचो मनीस आयज आमकां तो कमी जाल्लो आसा आनी ही पोकळी केन्नाच भरून येवची ना. तेचे पूत आनी तेचे हे आसा हांकां देवान बरी बुद्ध दिवन हें सगळें जें तेचें कितें आसा हें फुडें तेंच्यांनी चलोवपाचें अशें हांव देवा कडेन मागता. थँक्यू. देव बरें करूं अरुणबाई. आपणाचो खोलायन काळजाची खोलायन सुट्या जायते उलयले तूं. म्हाजो अनुभव त्या प्रमाणे फॅमिलीचो सायमनाची बायलेचो भुरग्यांचो तेच्या भावाचो तेच्या घरच्यांचो सायमनाक खूब आदार आसलो. तेणी कोणेच ताका म्हणोंक ना सायमन तूं करिनाका. एक बायल केन्ना म्हणटाली ती म्हणचे पडटाच पूण कोणाक घेवन येयलो म्हणटा तेच्या घरान कितें दिवपाचें ती बायल खावनास हाडून दिताली. हें दाखयतालें की ह्याय घरान हे फॅमिलीक लोकांचे पडलेले आसा, गांवचे पडलेले आसा, गोंयचे पडलेले आसा म्हणून तो योग तेच्या घरांतलो योग लिडर हे करता ताका तेणी खूब आदार दिलो, तेको दिलो. हे व्हडपण हे फॅमिलीचे. म्हाजे पायक अनुभव आसा सायमनाचो. मायकाचेर सायमनान उलयला तो म्हापशासून रावलेलो आसा आनी आमकां म्हापशा येवचें पडटा म्हणून. पूण दुसऱ्या इलेक्शनाक म्हाज्या पायच्या भायर पडतो हांजे कजिनो तें म्हाका तुजो आवडला काय केलेलो लोकांक मेळपाक. तसो सिल्वेराक अनुभव आसतलो जायते म्हणलेले पूण तरी पूण सायमन तेका आदाराक घालून आतां भोंवतालो आनी तेका खूब आदार दितालो. हो अनुभव आमच्या मागीर आमदाराचो तो थोड्या उतरांनी आमकां सांगचें आनी आमचे फॅमिलीचे आमचे काळजाचे तुका ते कडेन अवू करचें. सिल्वर भाव. देव बरी सांग सगळ्यांक हांव येता. गुड इवनिंग. आज आमी सगळे इश्ट म्हणटात. आमी सगळे इश्ट बाब सायमन कायदाचे आमचे मदीं तेन्ना आमी आयज कॉन्डोलन्स मिटिंगेक हांगा सगळे हाजीर जालेले आसात. ताची फॅमिली बरोबर ताची मिसीस ताचे पूत दोगूय इश्ट रेहमान बाबूश आमचे पंच एक्स सरपंच बाय नेलिया तशेंच बाय डायना ताची सगळी फॅमिली
दुसरे आमचे इश्ट मॅडम अरुणा वाघ, आमचो सर, म्हजो सर म्हणल्यार जाता बाबजॉन सर, शिरीष बाब सरपंच, बाब एंडू, बाब रामराव, एक्समिली आमचो इश्ट बाबा विक्टर, झेवियर, मार्शल. कालच म्हाका मार्शलान मॅसेज लागली, फोन केलो, कंडोलन्स मीट आसा, तसोच सर रापोस ताणें फोन केलो, बाबा आमच्या इश्टाची कंडोलन्स मीट आसा, तूं येवचें म्हूण. आनी हांगाचेर आसलेल्या सगळ्या म्हज्या इश्टांनो, भावनो आनी भयणांनो, श्रीश बाब तशेंच फ्रेंड्स, एक व्हडल्यांतली व्हडली दूख सगळ्यांक जाल्ली आसा. आख्ख्या गोंयकारांक, सगळ्या आमच्या गोंयच्या लिडर्सांक आनी आमकां, जो आमी सिल्वेरा फॅमिली आसात, सिल्वेरा ब्रदर्स आसात, हे सिल्वेरा फॅमिली, सिल्वेरा ब्रदर्स, बाब सायमनाच्या कायदो ब्रदर्सांच्या सदांच उपकारान आसा. जेन्ना आमी एक दिर्यांचे लावस, हांव धाकलो आसतना सदांच दिर्यांक पळोवतालो. कायदो ब्रदर्स हांचे पाडे आनी आमचे आगशीचे पारकोट ब्रदर्स जे गॉडरीचे नासले आनी कायदो ब्रदर्सांचे सदांच गॉडरीची आनी कायदोचे जे पाडे आसले हांव सदांच पळयतालो. आगशीन एक व्हडली दिरी जाली तेन्ना आमी सदांच फुडें आसताले आनी जेन्ना फुडें रावन आमी सगळे लागीं पळयताले कशे भाशेन दिरी आनी सावताली, कांसाली जाताली आनी खंय खंय जाताली हेरपाटी जाताली, आमी सदांच वयताले. आनी तेन्ना सावन आमची कायदो फॅमिली कडेन व्हडली एक इश्टागत वाडली. आनी जेन्ना हांव म्हाका कायदो ब्रदर्सांची इश्टागत आसली तितलो असो कॉन्टेक्ट नासलो. म्हजो भाव रोजार हो गिर्यांतूच भोंवतालो, सायमनाचो हो एक व्हडलो इश्ट आसलो. आनी सायमनाची सदांच आमची फॅमिली भितर सदांच कशी भासाभास जाताली. सायमन एक बरो लिडर, एक बरो वावुरपी. जेन्ना हांव सरपंच जालो आगशीच्या गांवांत 97 आनी हांव भुरगो, म्हाका तितली कोणाची चोडक नासली. एक पंच जालो, अनुभव पंच जालो, अनुभव सरपंच जालो. आनी जेन्ना 99 एसेंब्ली इलेक्शन येयली, आमचो इश्ट, आमचो पेगादूय तेन्ना मिनिस्टर आसलो. जेन्ना इलेक्शन येयलें म्हणटच कोणी जाल्यार आनी दुसरे पार्टीचे एसेंब्ली इलेक्शनाक फुडें सरतात. तेन्ना आमचो सायमन, आमी ताजे लागीं येयले, सिल्वेरा फॅमिली, सिल्वेरा ब्रदर्स. सायमन आनी जायते इश्ट आमचे, अक्षिकार वाणी आमचे इश्ट. सायमन अशें म्हणूंक लागले, सिल्वेर तुमी फुडें सरतात जाल्यार आमी तुमच्या बरोबर आसात. जेन्ना पयलो सायमन आनीक फावट इलेक्शनाक बसलोलो, म्हजोच भाव रोजार, ताजो इश्ट रोजारीन सायमनाक सपोर्ट केलो आनी आमी दुसरे फेडराक आसले. पूण अशी आमची इश्टागत आसली. जेन्ना हांव इलेक्शनाक बसलो तेन्ना सायमनाक लागून सगळ्यांक सगळे बाजारांत सदांच म्हणटा, सायमनाक लागून म्हाका काँग्रेस तिकेट मेळ्ळी, आमदार जालो. कित्याक सायमनान इतलो म्हाका हेल्प केलो. ताच्या बरोबर सर आसा, जॉन सर, गोवेल्ल्याचे व्हडले सिनियर सिटीजन म्हणजे जॉन सर आसा, मेडाल आसा, आमचे टोनी ड्रेसेस, आमचे पोळय, हे सगळे 5 जाण व्हडले सिनियर सिटीजन म्हणजे आनीकूय जायते. तांणी म्हाका सायमनान इतलो तेंको दिलो. मेघजना कडेन झगडलो तो. आमकां सांत आंद्रे मतदारसंघांत सिल्वेराक तुमी काँग्रेसीची तिकेट दिवपाक जाय. आनी मेघनानूय आनी चेचिना कडेन, चेचिना ताजो इश्ट आसलो, चेचीन आमच्या गांवांत येयलो, मिटिंगेक येयलो आनी तांणी चेचिनाकूय सांगलें
तो सिल्वेराक तिकेट टिकल्या बरोबर चिखली एक हितून आमचे काँग्रेसीचो तेन्ना वायस प्रेसिडेंट जनरल सेक्रेटरी कितें तरी आसलो तेणे डिक्लेअर केली पूण जायते जाणांनी शेचिराकूय कितें कितें उलयलें पूण सायमन म्हाका आपलो तेंको दिवन हांव आमदार जालो आमचें बरेपण आसा पूण फुडें वयर सकयल जातात पण आमी सदांच सायमनाच्या उपकारान आसात फुडें जेन्ना ZP इलेक्शन येयलें म्हजो भाव आंतोन सिल्वेरा एका सायमन इलेक्शनाक ZP इलेक्शनाक बसपाचो आहलो आमी ते कडेन रुजार गेलो सायमन तूं तर बसपाक फुडें आसा जरी तर तूं बसना जाल्यार आमच्या भावाक आंतोनी अनुपस्थित मेळटा रुजारीन ताका समजायलो आनी तेणे आपूण बसना म्हूण सिल्वेराक आमी तुका सपोर्ट करता हें अनुपस्थित आमच्या आंतोनीक म्हज्या भावाक ताणें अनुपस्थित हे आमचे ZP ताणें केलो खुबसो तेणे आमकां जायतो आदार सहकार दिलो आसा जेन्ना आमी सदांच सायमनाच्या उपकारान आसात आनी आमी सदांच तो म्हाजेर कितलें कितें उलोवं पूण आमी केन्नाच एनिमिटी केन्नाच दवरी नासले हांव ते कडेन बरे भाशेन उलयतां तो केन्ना कितें उलयला जाल्यार हांव सायमनाक म्हणटा सायमन कितें आयज कित्याक कितें प्रॉब्लेम आसा आमी मेळया उलोवया आनी रोखडोच तो होवतालो एनिमिटी हो केन्नाच तो आपलें दूख आमचे मदें केन्नाच दवरी नासलो आमी सगळे येवन जावं रेमन जावं बाबूश आनी दुसरे कांय ब्रादर्स एकठांय जावन कितें वयर सकयल जालें हांव मागतां म्हाजी वो सिल्वेरा फॅमिलीची आमी चुकल्यार आसतले आमी चुकल्यार म्हणटा आमी तुमचे कडेन सायमना कडेन जावं आमचे फॅमिली कडेन माफी मागता आनी हेजे फुडें आमी सदांच बरे भशेन रावया सायमनाक आख्ख्या गोंयांत खंयचोय लिडर जावं कोणूय ताका सदांच हडपताले सारकीन म्हाका सदांच म्हणटालो हांव सारकीनाक पयलीं सांगलें पूण सारकीन म्हणटालो आनी सायमन हांवें ताका सांगितलें सायमनाक अशें अशें जालां सारको जालो सारकीन आपणा कडेन सदांच येवची म्हणटालो आपणाक सदांच फोन करता म्हणटालो अशें कशें व्हडलें आपूण एकलो म्हणूंक लागलो आनी जेन्ना हांव लास्ट टायम हांवें सदांच अशें खंय मेळटाले खंय कितें आसलें जाल्यार सायमन तुमी सगळे उलयल्यात सगळे लिडर्स उलयलेले आसात खंयच्याय कामाक सदांच फुडें आसतालो कोणाचें कितें जालें जाल्यार सोल्युशन करपाक सदांच फुडें आसतालो आनी सोल्युशन जातालींच सगळें जाता जायना तेन्ना पूण मॅक्झिमम सोल्युशन तो काडून लोकांक तो दितालो आनी जेन्ना हांव पार्लमेंट इलेक्शन येयलें आमचो आमी BJPन आसात हांव ताका येवन मेळ्ळो पार्लमेंट इलेक्शना पयलो एक 10 दीस आसा म्हणल्यार इलेक्शनाक म्हाका म्हणलें हांवें तुका आमी आसात पार्टीन तूं आमकां आमचो आमी भाऊ आसा आमचो पार्लमेंटाक बसलेलो तूं भावाक सपोर्ट करपाक आनी भाऊ आपणाचोच इश्ट म्हणून लागलो आपूण सदांच भावा कडेन वयता आनी सदांच ताका वयता आनी फाल्यांच आमी वचपाचें आय म्हणून लागलो आनी तो भाऊ कडेन गेलो तेजी लागशिल्ली भाऊ कडेन कितली इश्टागत आसली भाऊ म्हणजे आमचो श्रीपाद भाऊ तो गेलो आनी हांवें पळय भावूकूय म्हणलें अशें अशें ताका एक सारकें जालें असलें सडनली ताका मरण येयलें म्हणटच जेन्ना हांव तुमकां कडेन मागतां जे आमी सगळे इश्ट आसात आमी सदांच ही फॅमिली सदांच आमचो आदार सहकार दिवपाक जाय आनी आमी सदांच आदारान जे आमची जी फॅमिली आसात सदांच आमी तांकां दिवपाक आमचो तेंको सदांच फुडें आसतले तो वेळ घेयना आनी फावट ह्या सायमनाक सर्गीचें सूख ताका देवान दिवचें म्हणून मागता आमी सदांच ताजे पासत मागचें ताजे फॅमिली पासत आमी तांचे दुखांत वांटो घेवया आनी आमी वांटो घेतात आनी आनीक फावट तुमकां हाजीर आसलेल्यांक जी कॉन्डोलन्स लीग तुमी घडोवन हाडल्या तांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा हे आमची सगळी सिल्वेरा जी आमची कायदो ब्रदर्स जावं कायदो फॅमिली आसात आमी तुमचे सदांच तुमच्या दुखांत आनी सुखांत सदांच वांटो घेतले आनी फावट तुमकां हाजीर आसलेल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तो देव बरें करूं सुंदर भाव
तुका देवान परतून आमच्या सायमन बाबान दवाखान्यात मागून तुका परतून आमदार करतो. आमच्या घरच्यांक मातसो उलोवंक मागता सायमनाच्या घरच्यांक. कोण भाव आहात जाल्यार भावाची बायलो आहात जाल्यार तेजी कोण भुरगीं आहात जाल्यार ती कोण उलोवंक शकता थोडी उतरां सांगपाक आपणाच्या सायमनाचे मातशें फुडें येवचें. कोण आसा तुमचे मागे? हो आमचो मार्शली आमच्या कपेलाचो प्रेसिडेंट तो फुडें येयला. ताका म्हाका थोडी तुजी उतरां तुजे अनुभवची आमचे सायमन बाबाचे उलोवचे. सगळ्यांक तुमकां बरी सांग जावूं येता आनी मोगळा बापान जेजून तुमकां शुभ आशिर्वादान बलदीचपणाक देवाक दिन आसता. हांव कपेलाचो मेंबर आसलो आनी आमकां घडटाले भाशेन आमी कपेलाचो बरो वावर केलो. पण सायमन आमच्या गांवांत एक बरो लिडर आसलो. कसलेय कितें मिटींग आसा जाल्यार घरांनी भोंवून तो सगळ्या आमच्या गांवच्या भाव भयणांक एकठांय करतालो आनी आपले अनुभव सांगपाक ताका खूब खुशी आसली. कितें जालें अरे अशें जालां तशें जालें मातशें सगळें एकठांय जावन आमी फुडाकार घेवया आनी आमी फुडें व्हरया म्हणून. आनी हांव म्हाज्या भुरगेपणासान पळयता ताका एक बरो आपलो वावर करपाक सदांच आपलो तेंको दितालो. सगळ्या आमच्या गांवच्या भाव भयणांक लागून कितें काम आसल्यार चल या फुडें आपूण आहा सर. हांवें जायते पाट पयला आमच्या सिल्वेरा बाबाच्या बाराक तो वावुरला आनी ताचे उद्देशी ताणें केन्ना कोणाक न्हय म्हणूंक ना. चल या आमी सिल्वेराचेर या आनी कसलें कितें आसा जाल्यार आमी हे विशय मांडया हें सदांच तेणें सांगप आसलें. ते सगळे ताचे भाव व ताचे भावाचे भुरगे आयज तेच फुडाकार घेताय. दुसऱ्याक बरो वावर कसली आडखळी आसा जाल्यार फुडाकार घेवपाक हे भुरगे वावुरताय. हे फामिलीक आयज व्हडलें दूख जालें ह्या सायमनाच्या उद्देशी. हांव देवा कडेन मागता ते देवान ताका सर्गीन राज्यांत घेतलोच म्हणून. आमचो एंड्रू बाब आसा सदांच तांचो ताका आदार आसलो. जायते आमचे भाव वाग आसात आनी जायते पाट पयले तुमकां ते आमचे सिल्वेरा बाबान तिका लागून. सो ताका अशी इनिशिएटीव घेतालो तो की सगळ्यांक आपले उदारपणान वावुरपाक हे तेजी एक इच्छा आसली. तो देवान ताका सर्गीन सुखान घेतलोच म्हूण हांव देवाक आर्गां दिता आनी म्हजी 2 उतरां सांगयता. देव बरें करून मार्शली बाब आमच्या मागे लंडनकार केन्ना तुमी आयकलें आसतलें नांव व्हडलें काय लंडनकार परस कितें हाडपी उमेद हाडपा तुमकां आमच्या मदीं जो हांव जावं मातशी थोडी सायमनाच्या बाबतींत थोडी उतरां उलोवची. आमची मागी सरपंच आमच्या व्हडल्या गोंयची मिलन बाब जो आमच्या सायमनाची डॅडीची तुले खातीर अशें थोडी उतरांनी आमकां सांगचें. सगळ्यांक तुमकां देव बरी साथ जावं येता. खरेंच म्हाजो डॅडी चोडा मोगाचो. आमी 4 जाणां म्हाजो भाव रेमंड, म्हाजो भाव बाबूश, म्हाजी भयण डायना आनी चोडा मोगाची आमची मामी. आनी डॅडीन आमकां केन्नाच एक कोतें उतर म्हणूंक ना. सदांच आमकां आपल्या मोगान दवरली आनी आमकां सदांच गायड केली बरें तें करपाक. आनी चड ताका मोग आसलो सगळ्या लोकांचो. सदांच लोकांच्या पासून वावुरतालो. फामिलीन पासून सगळ्यांक तेणें एकवटान दवरली. कायदो ब्रदर्स म्हूण पयलो कोणूच ओळखो नासलो. 5 तिथी म्हाजे पूण डॅडीन हें नांव घडून हाडलें कायदो ब्रदर्स. आनी आयज म्हाजे भाव म्हाजे कजन्स सगळे आमी एकवटान आहा फकत आमच्या डॅडीक लागून.
डॅडीने आमकां सगल्यांक शिकयलें. तशेंच आमचे फॅमिलीन तेजे जावूय तेजे सोनो ताची नातरांचो चड आनी चड मोग केलो. My father was not only a politician, but he was a very good father, a very good husband, and a very good grandfather. देवा कडेन हांव मागता म्हजो डॅडी हूंय चुकला जाल्यार देवान तेजी सगळीं पातकां बगसून ताका सगळींचे राज फावो करचें. आनी हांव सदांच म्हाज्या डॅडी कडेन झगडटालें, डॅडी आतां तूं जाणटो जाला, आतां तूं मातसो सुसेग घे जिवा. हांव केन्नाय घरान भितर येयलें जाल्यार हांव मामीक म्हणटालें डॅडी हूंय गेलो. केन्नाच म्हाज्या डॅडीक हांवें विचारूं ना डॅडी तूं बरो आहा. फकत म्हणटालें डॅडी तूं हूंय भोंवता, तूं कडेन जायना आतां. तेजी सदांच म्हाका उतरां आलीं, आगो बाय म्हाका कांयच जायना, देवान म्हाका जायती शक्ती दिल्या म्हणून. आनी लास्ट डे जेन्ना तो दुयेंत जालो म्हाका 12:30 कॉल केलें मामीन, डॅडीक डॉक्टरागेर व्हरूंक जाय. कांयच जावन आलें तेका, फकत 99.9 जोर येयलोलो. घेवन तेका हांव मणिपाल हॉस्पिटलान गेलें. डॉक्टरान सांगलें तूं एडमीट जा सायमन. तेणें म्हणलें ना डॉक्टर हांव एडमीट जायना, म्हाजें चेडूं रोखडेंच म्हाका 10 मिनटांनी परतें घेवन येतोलें एमर्जन्सी आहा जाल्यार. आनी हांव अशी म्हाज्या डॅडीचें केन्नाच आयकोना, बट इट वॉज गॉड्स वील. हांवें त्या दिसा डॅडीचें आयकोन डॅडीक हांवें परतो घरा हाडलो 4:30 सकाळच्या. आनी 8 वर्सांनी म्हाका डॅडीन फोर्स केलो बाय तूं हिंगाच न्हिदे. हांवें ना रे डॅडी हांव न्हिदना, हांव घरा वयता, हांव हिंगाच रावता. ना हिंगाच तूं न्हिदे. हांवें म्हणलें म्हाका कडेन रोप ना, मामीची नायटी घाल आनी न्हिदे. आनी होरेंच हांव 8 वर्सांनी न्हिदलें. आनी नेक्स्ट डे उठोन 10 o'clock घेवन तेका हांव परतें हॉस्पिटलान गेलें. आख्खी तेजी आमी टेस्टां केलीं, सगळें केलें. इट इज अगेन गॉड्स वील. डॉक्टरान म्हणलें सायमन एडमीट जा. तेणें सांगलें ना डॉक्टर हांव एडमीट जायना, म्हाजी भुरगीं रडटलीं. डॉक्टर पारुल दुबे म्हाजी फ्रेंड, तें म्हणलें हुंची भुरगीं रडटलीं रे सायमन. बाबा म्हणटाली ती तुजें चेडूं हें पयस आहा. तेणें म्हणलें ना म्हाजी नातरां रडटलीं. आनी होरेंच मागीर डॅडी येवन आमच्या भुरग्यांक विचारूंक लागलो तुमी रडटालीं पापा ना म्हणून. आनी आय डोंट नो हें सगळें देवाचो प्लॅन. घरा हाडलो, वखद केलें, सगळें केलें. परतो 5:30 म्हाका फोन येयलो डॅडी कडेन ब्रिदींग जायना बेगीन यो. येयलें हांव आनी बसलें डॅडी कडेन. विचारलें डॅडी कितें जालें तुका. डॅडी म्हणूंक लागलो बाय म्हाका कडेन हुस्कार घेवंक जायना, म्हाका डॉक्टरागेर व्हर. हांवें म्हणलें डॅडी ही एमर्जन्सी न्हू, हार्ट अटॅक न्हू तुका, तें तुका फकत ब्रिदींग प्रॉब्लेम आहा. तूं राव हांव ड्रेस घालून येता रोखडेंच. घरा गेलें हांव, येयलें पळोवंक जाल्यार म्हाका डॅडीची जाप पासून मेळोंक ना. पूण तेणें म्हाका सांगलेलें बाय हांव आतां मरतलो. आनी तेन्ना हार्ट टू हार्ट टॉक हांव उलयलें म्हाज्या डॅडी कडेन म्हाजे गाडयेन. हांवें सांगलें डॅडी देव कितले म्हूण तुका चान्स दितलो. तुका 2 हार्ट अटॅक येयली, ब्रेन स्ट्रोक येयलो, तुका पाळ्यान मारलो, तुका एक्सिडेंट जालो, तरी पूण तूं आयकोना. लोकांक लागून तूं हिंगा थिंगा भोंवता. आतां तूं बस डॅडी, तूं आतां मात्रो जालो. तेणें म्हाका सांगलें तूं जाल्यार बिशाण्यार पडो जाल्यार मामी कडेन जावची ना डॅडी. त्या उतराक म्हाज्या डॅडीन म्हाका सांगलें हांवें केन्नाच कोणाचें कितें जावंक ना, म्हाका देव बरें मरण धाडटलो आनी हांव केन्नाच बिशाण्यार वचची ना. ही म्हाज्या डॅडीची लास्ट म्हाका उतरां. आनी होरेंच आयज हांव मानून घेता की डॅडी म्हाजो चड व्हडलो मनीस आनी होरेंच तेणें बरें केलां म्हणून ध्यान तेका बरे भाशेन व्हेलो. आनी सगल्यांक तुमकां येवन तुमचो वेळ तुमी आमकां दिलो आनी तुमी आमकां तुमचो तेंको दिलो म्हणून तुमकां काल सांज देव बरें करता. व्हडले व्हडले लिडर येयले आनी तुमकां आमकां कंडोलन्स विजीट तुमी आमकां दिले. थँक्यू तुमकां सगल्यांक. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं बाय. गेले परस हे आपणाचो निमलो वेळ आपणाचे डॅडीच्या लागून कितें आपलो कडेन जालो कोहा जालो ते कोहे भोगले तुवें. ह्याक जाय तें कोणाच्यानूच दिन आसा रावंक जायना.
सायमन आमच्या सगळ्यांचो मोगाचो, तो हात घालतोय तो मोगाचो. त्याने सांगले सायमनान आता म्हाका जाव, तेका लागून ही मांडावळ आमच्या बायन सांगले त्या प्रमाणे करून फॅमिलीक अमोल उगडास निमण्या दिसान तो तेणे दाखयलो आनी ते आपणाचे कडेन तो पावस ना सायमन उडार काडटा तो सगळ्यांच्या गरजान पावपाचो, तोंडार कितें म्हणपाचो फाडल्यान न्हू स्ट्रेट फॉरवर्ड इंग्रजीन म्हणटा त्या मनशाक देव केन्नाच सांडिना. आयज सगळे कारणे राजले कारणे हांव म्हणटा वयल्या जाग्यार हार्ड वर्कर शेतान काम करपी बारात काडपी आनी धैर्य पाडे आसल्याकूच कळटा कितली काशी घाली ते काडपी गोश्टी मनीस. आनी म्हाका आजून कोण मेळना. जायते जाण पॉलिटिशियनांक ते जाय पडटा मानी पावर. आमच्या सायमनाक नाका. सायमनाक काळजाचो कोणाय वचपाचो, कोणाच्याय काळजान वचपाचो, तो मोग तो दुसऱ्यांक दितालो, तो कॅप्चर करतालो, तो पावर सायमनाक आसलो आनी तो जालो. सामने जायते उलोवपाचे कामाक जावपाचे न्ही, एक एक चिंतून ठेवप. रिजनल प्लॅन 2021 फादर नाझरेथ आनी फादर नीलम घेवन भोंवंक लागलो वाड्या वाड्यांनी आनी सायमन म्हणालो आपुणूय येता रे म्हणून. आमी तुज्यान येवंक जाता, आमी जुवारीन करया, ते आंजे राणीच्या कपेला कडेन करया म्हणून. तिजो भाव दुसरो आंगण्यान आनी तिजी बाय तेणी फुडाक घेवन तिणी बरी मिटींग घेतली. खंयचे गोंयचे मुवमेंटाक सायमन ना आसलो म्हणत जाल्यार कोण हांव स्वत मानूंक शकना. आनी तो स्वत रोवपी आनी स्वताक जगप हो आमचो सायमन. ओपिनियन करूच न्हू. कोंकणीच्या टायमार रिजनलपणाच्या टायमार गोवा बाचाव आंदोलन तेजाय तो आहा. सो हो मनीस लिडर आहा तांकां सपोर्ट करिना जाल्यार ते लिडर नासतले आहले हे म्हाज्यान सांगूंक जाता. गोंयांत जायते लिडर आहा पूण सायमनान सपोज तांकां सपोर्ट दिवंक नालो, तांकां सांगत दिवंक नालो, ते लिडर थिंगाच तेंपान पडटले आहले. हे तोंडणीक तेणे भाग घेतलाच म्हणून हे लिडर थोडे उरले. हांव केन्ना म्हणटालो सायमन तो खंयचो रे तो कोण कित्याक जाय कमेस केन्ना करया ताका सपोर्ट. दीस वॉज दीस वर्ड हे तिचे उतर आसले करया ताका सपोर्ट. कित्याक गोंय सांबाळपाचें गोंय राखपाचें तें काम करता. मागीर कडेन तूं जाणा कितें जालां ते लिडराचें ते आपणाचें कितें वारें मारता थिंगासर सूप धरता म्हणजे ते अशें धरून ते गेले ते कोण वचना. आतां ही मीट आमी तिगूच जाण आहले सिमित्रीन भायर सरता तेन्ना आनी म्हाजी अशी गाडी व्हेकल आहली सिमित्रीन वचपाक. म्हाज्या गाडयेन बस आमचो सर रापोजार म्हाका यो रे म्हणून आपणाच्या गाडयेन बस आनी या म्हणून मागीर यो अरे म्हाका मागीर च्या पिवपाक जाय भूक लागली म्हाजो टायम जालो ना ना तूं यो कसो गेलो आनी येयलो. आनी हें कितें काय म्हणून म्हाका सिमित्रीन दवरलें. हे विचारलें म्हाका मायका हाडला म्हणून. पूण मागीर ते रावताले म्हाका हाजर हाडली गरजेच्या आनी केन्ना करया काय म्हणून तूं आमकां जाव. हांव म्हळें सायमनाक लागून कितलाय येवपी म्हणलें कितें वावरपी म्हणलें पूण टायम रे शॉर्ट. तेणें सांगलें तेजे भुरग्याक ते रोखडेच वचपाचें आमकां टायम ना ते आसतनाच करूंक जाय करया म्हणलें. आमकां जाता भाशेन करया करया. तर जावन एकदां म्हणलें फुडारपण घेवपाचें कोणाक सांगपाक जाय तें सांगपाचें तें करया. 11:30 म्हणून राती आमचो बस स्टॉप रेडी जावंक लागलो. आमकां सकल बाबान रापोजान
तो करून धाडलो म्हाका हांवें मागीर आमच्या सगळ्या ग्रुपान घातले. वायफाणी 19 ग्रुप्स आसा ते 19 ग्रुपान घातले. आता ह्या मनशाक इनिशिएटीव घेतलेल्या मनशान आमचे मन घातलेल्या त्या मनशा कडेन म्हाका थोडी उतर उलोवपाक मिस्टर राकेश सर. ह्या सगळे हाजीर आशिल्ले तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज. पयले जाग्यार पयले सुवातेर हांव म्हाजी उजवण भेटयता ह्या आमच्या स्वर्गीय सायमन कायदाच्या फामिलीक, तेजे पत्नीक, तेजे पुतान, धुवान, तेजे सुनान आनी जावयां आनी तशेंच ताची सगळीं सोयरीं जायली आसा तांकां. ह्या घरान ह्या 6 म्हयन्या भितर जितली मरणां जाली आनी जितलें दूख आयलें आनी हें दूख तांकां सोंसपाक तो धीर, आदार आनी ताकद आसल्या प्रमाण ही देवा कडेन मागणी करता. फुडें वतना सायमन बाबाची तूस करतना हांवूय उलयला आनी आयच्या दिसा थोड्यो गोश्टी म्हाज्या अणभवल्या मनीसपणा सारक्यान हांव फुडें काडूंक सोदतां. आनी हे फुडें वयचे आनी हांव मानशान बाब आनी रामराव बाबाक एक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी म्हाका फुडें काडलो. मातसो तूं घरा कडेन वचून उलय आनी फुडें हो प्रोग्राम घडोवन हाडया म्हणून. सो हो प्रोग्राम कसो जावं, थोडे जाण आसूं पूण एक गरजेचे मनीस आसा आनी आमी सायमनाक कशेय भाशेन एक भेट दिता. सो सायमनाची गोश्ट कशी आसा आनी म्हाजो संबंद तेच्या विशीं कसो आसा. हांवें वाचला तेच्या बोर्डाचेर तो एक्स 5 म्हणजे 5 आसलो तो 20 वर्सां म्हणजे 4 टर्म काडले आनी त्या तेंपार तो 5 आसतना 5 पेमेंट आसतालो. आतांच्या काळार 5 पेमेंट आसता आनी तुमी चिंतून घ्या त्या काळार हो सोशल वर्कर कसो सायमन म्हणटालो, हेणें लोकांची सेवा केली. आमी लोक हांव खूब ल्हान तेज्यावन तो म्हाज्या पाय सारको आनी म्हाका तो पयलेच पॉट मेवलो तेन्ना आगशी मार्केटान आमच्या टोनी बाबाच्या रेस्टॉरंटा कडेन म्हाका इंट्रोड्यूस केलो. म्हाजे मिसेसीक लागून ते तेन्ना नवेच महिला काँग्रेस प्रेसिडेंट जाल्ले आनी म्हाका म्हणलो सर तूं यो बरोबर म्हाज्या. हांवें हांव सर इस्कॉलान हिंगा न्हू आनी हांवें तेका सर म्हटलो. तो आपणाक सर म्हणनाका म्हणून आलो, आपणाक सायमनच म्हणल्यार पुरो. ही तेजी ल्हानपणां तेजी. दुसरी गोष्ट आसा तेजी, तो तियात्रान कलाकार आसलो. तियात्रान ताणें एक्टींग केलें आनी तियात्र बरयलें. ही एक व्हडली कला आनी तीच कला हांव हे जुवारेन जायत्या जाणां कडेन पळयता. शाबासकी आमच्या सायमन बाबाक तेच्या टायमार इतलें करून दाखयलें. तिसरें म्हणल्यार तो प्रेसिडेंट आसलो ऑल गोवा बुल ओनर्स एसोसिएशन आनी त्या टायमार आमकां ही स्पर्धा हे कॉम्पिटिशन चड उमेदीचें आसतालें. काळा प्रमाणे काळ बदलून तेजेर आड येयले, कायदे येयले आनी ती काडून उडयली. पूण तो झुजलो आनी लोकांक खुशाल दवरपाक जाय तो वावुरलो. ही थोड्यो गोश्टी तेज्यो हांवें फाटल्यो सांगल्या तुमकां. एक थोडो एक म्हजो अनुभव दिता. म्हाजी आनी तेजी फ्रेंडशीप कशी चल्ली ती. म्हाका म्हणून लागलो तूं जायते शिकलो आसा. आपूण कांय शिकोवना, आपणे शिकपाचेर कांय ना. हे मोनाचेर हे तकलेचेर टॅक्निकेचेर आमी चलता ते मनीस जाणवायेचे. एक फावट शिकोवन आमी जाणवाय नासले जाता. सायमन व्हडलें शिकोवना पूण एक बरी हुशारकाय आसली ताका. आतां हालींच ऑक्टोबराच्या 27 परत जातलें. आमी एक ताका नवो कॉन्सेप्ट कसो एक नेम ऑर्गनायझेशन घेवन येयलें हांव आनी म्हाजी मिसेस जवाहर बाल मंच म्हणून. आनी ते कितें काय म्हणून आलो. हांव ही गोश्ट सांगता, हांव पॉलिटिकल जायना पूण हांव ही गोश्ट सांगता कित्याक तेजी हांव उटकावणी करता. तेजें मन कितलें हुशार काय चलतलें पळय तें कितें काय म्हणून हांवें म्हणलें हें ल्हान भुरग्यांचो वावर करपाचो ऑर्गनायझेशन
आनी ते कितें करतले काय म्हणून तुम्ही पॉलिटिकल नॉलेज पॉलिटिक्सान भुरग्यांक घालपाक जायना म्हणून तुम्ही चिंतला भुरग्यांक पॉलिटिक्सान घालपाक जायना वय एज पर चायल्ड रायट्स दे आर सो हांवें मागीर एक्सप्लेन केलें हे नॉन पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन हातूंत कांयच पॉलिटिक्स ना फकत भुरग्यांची उदरगत करप हातूंत म्हणल्यार 3 गोष्टी येता एक होलिस्टिक एड्युकेशन दुसरें सेक्युलरिझम आनी तिसरें कॉन्स्टिट्यूशन हाचेर शिकवण दिवपाची आनी आमच्या भुरग्यांक ह्या फुडाराचे भुरगे फुडारी आमचे ह्या समाजाचे ओतून हाडपाक काळ चड म्हणे पेटेर जाला तो आमी सुदारपाक आमी ह्या भुरग्यांक आमी शिकवण दिवपाक नेव ऑर्गनायझेशन घडोवन हाडला म्हाजो तेणें थोडो वेळ ती उतरां आयकल्या उपरांत म्हणालो सर म्हणालो तुवें उलयलां तें एकदम बरें म्हणालो आपणाक म्हणालो तुजो कसलोय सपोर्ट जावं सांग आपूण तुका सपोर्ट दितलो 27 तारीख ऑक्टोबराक आमी उलयले आनी 3 तारीख ऑक्टोबराचेर ताणें आपल्या घरान एक प्रोग्राम दवरलो ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आनी थोडी भुरगीं हिंगा हाजीर आसा ह्या गांवची ताणें 21 भुरगीं एकठांय केली सगळे ताणें स्पॉन्सर केले भुरग्यांक बसयली आमी ते ड्रॉइंगाचें कॉम्पिटिशन केलें तो चीफ गेस्ट कसो ताणें ताका थोडे प्रायजीस दिले सर्टिफिकेट दिले बरें उलोवप केलें तेजे बरोबर तेजी धूय तेन्ना सरपंच आसली तेणें आमकां तो स्वागत दिलो आनी तो पयलो आमचो प्रोग्राम जावन आसलो ह्या ऑर्गनायझेशनाचो हिंगा घडोवन हाडलो ही धाकटी तुमकां स्वता कित्याक सांगपाक पावला जो मनीस आतां आमकां तो ह्या संवसारांत ना तुमी तेजी पिराय जाणा हे पिरायेर तो एकदम हुशार तकलेन चलतालो जायते जाणांक अशें दिसतालें सायमन इज अ ड्रॉन केस जालो जाणटो जालो तो ना ताणें आयज येवन आपले धुवेक फुडें काडून एक पंच करून सरपंच करून दाखयलें तसोच तेजो व्हडलो पूत आसा तो रेवंत एक बरो हुशार आनी तेकाय तेज्या आपल्या बापायच्या भाशेन एक कला येयल्या उलोवपाची लिडरशिपाची हे सगळें घडटा आसतना आमचे सुर्गेस्त सायमन गायडाचो अनुभव घेवन देवा कडेन मागणी घालता की हे फामिलीचेर तेणें जायते भावान आशिर्वाद धाडचे कित्याक ह्या घरांत हांव इतलो मेवळो आसा जे घरांत खाता जेयता केन्नाय उल्याक तेज्या आतां तो ना आमचे बाय तेजे मिसेसी पोतीनी सांगला सर तूं आतां आनी येवचो ना हांवें म्हणलें ना हांव येतलो आनी हांव ती म्हाजी वाट सदांच ह्या घरांत दवरतलो कित्याक म्हाजी पॉलिटिक्साची शिकवण ह्या मनशा वरवीं म्हाका मेळ्ळ्या हांव म्हाजो उपकार वाडोवन म्हाजे आयज व्हडले नमन करता आमचे सुर्गेस्त सायमन गायडाक आनी इतलें करून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं देव बरें करून सर प्रपोज आमची जाणट्याची भुरगीं आसा मोग आसल्यार भंय म्हूण ओडे घाटार पावता त्याच भाशेन आमचो चेंजील बाब वडेगान व्हडलो लिडर गोंयचो पयलोच मनीस पयलोच MP पार्लमेंटान कोंकणी उलोवपी तो चेंजील बाब आनी कोण न्हू तो चेंजील बाब उडास करता आमचे गोंयकार आतांचे पिळगी चेंजील बाबान तेन्ना पार्लमेंटान गेला तेन्ना पयलोच कोंकणीन उलयलो आनी कोंकणी तिंगा उलोवपाक जायनासली ती तेका घेवली करून हें वाडपण आमच्या चेंजील बाबाचे गोंयकारांक वाडपण की कोंकणीन पार्लमेंटान उलयलें तुमी आतां आयकता आसतले कोण कोण उलयता म्हणून कोंकणी तेजी थोडक्यात बेश्टी करता तेका वेलकम दिता येयला म्हणून ते हांवें म्हळ्यार कितें म्हणून ओडे मोग आसता जाल्यार घाटार पावता त्या भाशेन तेका खूब मोग आमचे सायमन वचपाक पावता वायट बरें म्हणटा ते मनशाच्या जिवितान आसताच सूख आनी दूख तुका घोव भायर येतात आसताच
आणि फॅमिली त्रास लोक असताच पण मरणाच्या फाटान दूख जाता ती कोणाच्यान उबो घेवंक जायना. माझ्या माय पायता हांव मागीर म्हणटालो म्हाका बाबा म्हणटात कित्याक म्हाजो माय पाय आसलो सोडून 70 वर्सां जालें तेन्ना म्हाजो पाय मेलो माय बीन देराक दिसा लागून म्हाका बाबा म्हणटाले ते म्हाजो माय पाय आसलो. आयज आमकां ही दूख हे काय फॅमिलीक इश्टिणीक चेडवांक चेड्यांक भावांक भयणींक तेंच्या नातरांक जातली ही म्हाज्या ही अनुभव करून जातली म्हाका भोगला म्हणून. पण मोग आसलेल्या मनशान येतोच म्हणटा त्या आमी सगळे मोग करनात सायमनाचे आमी यादीर जाले तितून आमकां निमणे काबार करचे पडटा ही सभा तेचेर पावलो तुका चड देव बरें करूं. फुडें उतर सांगचें.